शेतान तुझ्या वावरून आयतो केलाय तुझ्या बोळान म्हाका घट केलाय आपले सोम्या हांव तयार आसा दर तुझे थंय म्हाका आपले सोम्या हांव तयार आसा दर तुझे थंय म्हाका तुका अनुभव केलोलो आता तयार आसा करच्याक तुजी सेवा तयार आसा करच्याक तुजी सेवा पिकावर मोळाय तुवें वावरड्यांची गजा जरूर करे तुजो स्पर्श सदां देवच्यात हांवें मुखार सरता तुज्या उतरा सोबे आपले सोम्या हांव तयार आसा दर तुझे थंय म्हाका आपले सोम्या हांव तयार आसा दर तुझे थंय म्हाका तुका अनुभव केलोलो आता तयार आसा करच्याक तुजी सेवा तयार आसा करच्याक तुजी सेवा
तुका अनुभव केलोलो हर एकलो तो तुका वेंगून नतोलो मोगान सदा तुझे तोंड पयस केलीस हांवें सोना दैरान तुका बरकटतलो सदा आपले सोम्या हांव तयार आसा तर तुझे थंय म्हाका आपले सोम्या हांव तयार आसा तर तुझे थंय म्हाका तुका अनुभव केलोलो आतां तयार आसा करच्याक तुजी सेवा तयार आसा करच्याक तुजी सेवा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकपूर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. मोगाच्यानो आयचो हो दीस भोव संतोशाचो दीस. म्हज्या जिवितांत म्हज्या कुटुंबादारांक कर्मेलीत कुटुंबाक आनी जमलेल्या सर्वांक सांतुजेक समर्पिल्ल्या ह्या म्हज्या माय फिरगेजीच्या पवित्र थळार हे म्हजे पयले अर्गमिसाचे बलिदान भेटोवंक म्हाका व्हरतो संतोश भोगता. 4 वर्सां आदीं एक आल्तार भुरगो जावन ह्या विधीचेर सेवा करता आसतना हांवें देखलेलें तें येजाकपणाचें स्वपन मेच्या 2 तारीखेर येजाकी दिक्षा स्विकार करच्या मुखांत्र जारी जालें. ना फावो जाल्ल्या म्हाका देवान विंसून काड ताचो मुनियारी केला. येजाकी मुस्तायकेर सोबायला चड कुरपे बेसावांनी म्हाका भरला. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा म्हणल्या पवित्र पुस्तकांतलें उतर म्हज्या जिवनांत प्रेरण दिवंक शकला. देवान म्हाका 4 वर्सां तावन सांबाळल्याक एक येजाक जावन तुमच्या मुखार हाजीर केला. त्या खातीर देवाक आज हांव अर्गां दितां. तशेंच म्हाका फावो तें उत्तेजन मार्गदर्शन आनी सहकार दिल्ल्या म्हज्या कुटुंबादारांचो कर्मेलीत कुटुंबाचो फिरगजगारांचो आनी सर म्हज्या हिताचिंतकांचो उगडास काड हें अर्गां बलिदान हांव भेटयतां. आनी म्हज्या मोगाच्यानो तुमी म्हजे खातीर केल्ल्या सर त्यागाक आनी सॅक्रिफिसाक देव तुमकां आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण मागता. हांवें एक क्रिस्ता सारके येजाक जावन अखेर पर्यंत सोम्याच्या मेटांनी सोडूंक देवाच्या मोगाक सागसावन सेवा करूंक जाय असची कृपा देव म्हाका फाव करून दी म्हूण मागता. म्हज्या भाव भयणीनो हे पवित्र रितींत फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पदकां वळखून घेवया. हांव पदकी सर्वोदेदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सांगता. मनाची 2 तोंडां दुसारून वायट नदरांनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासून संवसार मरी सगळ्या देवतांनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सपोदेदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पदकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर.
महिमा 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 देवा उत्सर्गी उत्सर्गी शांती ताच्या ईसा संसारी शांती ताच्या ईसा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्ववेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका बात करता सुम्या जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच तुका सुमिया देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप करता आमची काकूत कर आमची काकूत कर तू बापाच्या उज्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया भूक अनुवल्या बापा म्हज्या आनी म्हज्या भाव भयणीचे मागणे काकुलती नाय दिसान दीस हादीक जेसर कोयाचा कावेस आमच्या म्हजे कालीज पवित्र आत्म्याचे कृपेन भर तुझे सोडवणेचे गोड पावते भक्तीन संभ्रमू विश्वासीपणान तुझे पवित्र सभेची साखरी करूं आणि सदांच तुझ्या मोगाच्या एकवटान थीर रावूं तोच पवित्र आत्मो सगळे म्हजे जिवी सोलून आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवी तो करो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन. जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप सरस्पराची उतरां म्हाका पावली आवयच्या कुसव्यान तुका रसचे आदीं तुजी म्हाका वळख आसली तुवें जल्मोवच्या आदीं हांवें तुका पवित्र केलो राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेवलो हांवें म्हणलें आहा सरस्परा देवा म्हाका कशें उलोवचें म्हूण कळना हांव एक भुरगो पूण सरस्परान म्हाका जाप दिली हांव एक भुरगो अशें म्हणनाका जांचेशी हांव तुका धाडटां तांचेशी तुवें वचूंक जाय जें हांव तुका फरमायतां तें तुवें सांगूंक जाय तांकां भियेनाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सोवें आसां उलयता तो सरस्पर तेन्ना सरस्परान आपलो हात फुडें हाडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हळें पळय म्हजी उतरां हांव तुका तोंडांत घालतां देवाचे उतार देवाचे उपकार. सर्वेस्पोरा
तुझी खुशी करू हांवें सर्वेस्परा. यजन्यानी बेटोण्यो तुका नाकासाली, पूण तुझ्या उतराक मुझे कान उक्ते केले. होमानी दोष परिहार बलियो तुवें मागोंक नाय. तेदना आपले हांव येता म्हणले हांवें. तुझी खुशी करू हांवें सर्वेस्परा. तुझी खुशी करू हांवें सर्वेस्परा. सांग पावलून कोरिंथकारां बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आरावन धरल्यांत. सोमेस्त मनशा पासून एकलो मेला जाल्यार सक्ता मेल्यांत म्हूण जालें. जियेतेल्यांनी ह्या फुडा आपणा खातीर जियोवचे न्हय, बागार आपणा खातीर मेलो आनी उपरांत जिवान जालो. ताच्या खातीर जियोवच्याक तो सोमेस्तां खातीर मेलो. देखून ह्या फुडा रक्त मासाचे स्थितीगती प्रमाणे कोणाकच आमी मोल बांदिनाव. एक काळार क्रिस्ताकच आमी हे दृश्टीनं मोल बांदिल्लें आसा तरी आतां आमी तशें करिनाव. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्तातेन जियेता तर तो एक नवी रचना. पोरणे तें गेलें आनी सगळें नवें जालें. हें सगळें देवाचें काम. ताणेंच क्रिस्ता मार्फत आमकां आपणा थंय राजी केल्यांत आनी हेरांक राजी हाडचे मणयारपण आमकां दिलां. क्रिस्ता थंय सगळो संवसार देवान आपणा लागीं राजी जायसो केला. मनशाची पथकां तांचे विरोध लेखी नासता आपणा लागीं तांकां राजी केल्यांत म्हणली बरी खबर परगडचे मणयारपण ताणें आमचे ताबेन दिलां. तर आमी क्रिस्ताचे दूत. आमचे मुखार देव तुमकां उलो दिता. देखून क्रिस्ताचे नांवी आमी आमचे लागीं अशे विनंती करता, देवा लागीं राजी जाया. देवाचे उतार हे देवाचे वडोपकार. Alleluia, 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 Alleluia. Pagito sevak tuzo, tu canto man balo. Swing Carlo, tutto novia sogliaso. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो, तुझे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुकाय सोम्या. तवळ 11 गलेलियाक गेले आनी जेजून तांकां मेळूंक सांगल्या दोंगराक येवन पावले. ताका पळयता शिसांनी ताका नमस्कार केलो. ताचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव तवळ पर्यंत वचूंक नातले. जेजू लागीं येवन ताचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्यात. देखून
वसा आनी सोमेस्त परजांचे शीस करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी तांकां पवित्र स्नान दिया. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्या सर्व आज्ञा पाळोवंक तांकां शिकया. आनी हांव सदांकाल संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमचे सांगाता आसतलो म्हूण उगडास दवरा. देवाचे उतर. वखणी तुका क्रिस्ता. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सगाता आनी त्याच जेजू थंय याजकी जिविताचें पयण सुरू जातलेल्या बापस्टांनी तशेंच सा पयणारी जावन आसच्या सर्व म्हज्या मोगाचेलो. बापस्टांनीन ताच्या ह्या याजकी जिविताच्या पयणाक एका पुरबायेचें देवाचें उतर विंचून काडलां. तो म्हणटा म्हाका बळ दितेल्या सगळें सर्व संगती करूंक हांव शकता. फिलिपिकरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें हें एक वाक्य. म्हाका बळ दितेल्या सगळें सर्व संगती हांव करूंक शकता. भोवशा बापस्टांनीन याजकी जिविताचें पयण कांय 12-15 वर्सां आदीं ताणें सोंपडयल्लें आसत. पूण सोम्यान हें ताचें पयण तो जल्माच्या आदींच सोंपणेल्लें आसा. कित्याक आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें जेरेमिया प्रवादीक सर्वेस्पर म्हणटा आवयच्या कुशव्यांत तुका रसचे आदीं तुजी म्हाका वळख आसली. तो जल्माच्या आदीं हांवें तुका पवित्र केल्लो. आनी आज ह्या नव्या याजकाच्या ह्या याजकी जिविताच्या पयणाक बरें मागता आसतना सर्वेस्पर देव ताचे संगी सदांच आसा आनी आसतलो आनी तोच ताका सांबाळटलो म्हणल्यार बरवशान आयचो नियाळ आमी करया. आयचें पयलें वचप आनी वांजेल त्या दोनांय ती एक विशय आमी आयकत हांव धाडचें. जेरेमिया प्रवादीक सर्वेस्पर देव धाडटा. तो म्हणटा जांचेशी हांव तुका धाडटा तांचेशी तुवें वचूंक जाय. तशेंच जेजू मातेवाच्या वांजेलांत निमाणो अध्याय आनी निमाणे वळी 11 जाणांक जेजू धाडटा. तो म्हणटा वसा आनी समेस्त परजांचे शिस करा. वसा आनी समेस्त परजांचे शिस करा. एक देवाचो सेवक जावन एक मणियारी जावन एक याजक जावन आपलें याजकी जिवीत वा एक पयण आज बापस्टांनी सुरवात करता. ताच्या धैर्यान न्हय बगार सोम्याच्या धैर्यान. आदीं फुडें जेजू क्रिस्तान ताच्या 12 जाणांक धाडल्ल्या वेळार शुभ अर्थ प्रगट करूंक धाडल्ल्या वेळार तांकां एक उतर ताणें सांगलें. लुकाच्या वांजेलांत 9व्या अध्यायान 3ऱ्या वळेंत आमी वाचता पयणाक बती जावं बदलूंक दोगलो जावं पांयांक वणो जावं हातीं दांडो जावं घेनाकात. आज जाल्यार जेजू म्हणटा आसलो हातांत लॅपटॉपय नाका स्मार्टफोनय नाका ब्रँडेड शर्ट पॅन्ट नाका ब्रँडेड वॉचय नाका म्हज्या धैर्यार तूं वच. आनी बापस्टांनी हें समजलां आसतलें देखून ताणें म्हळां म्हाका बळ दितेलां सगळें हांव हर एक संगती कितेंय करूंक हांव शकता. हें भोव गरजेचें. कित्याक म्हळ्यार पेद्रू सलमांवच्या त्या मंटपांत भायर येता आसतना एक तोंडो ताच्या लागीं विचारता म्हाका भीक दी कितें पूण दी. पेद्रू लागीं त्या वेळार भांगार नातलें रुपें नातलें एक वॉच काण दी वॉच नातलें दुसरो दोगलो ताचे कडेन नातलो भांगार रुपें कांय नातलें. पूण तो म्हणटा जें कितें म्हज्या लागीं आसा तें हांव तुका दितां. जें कितें म्हज्या लागीं आसा तें तुका हांव दितां. ताच्या लागीं आसलें म्हळ्यार एक नांव नजरेचो जेजू क्रिस्त एक मात्र नांव.
This was the currency of Peter. पिटराची करन्सी असली एकच जेजूचे नाव. तशें सांग पावलो कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत 2 अध्याय 2 वळींत तो सांगता, हांव तुमचे संगी तुमच्या लागीं येतना वाच्या सक्तेन वा जाणवयेच्या दरबारान क्रिस्ताक प्रगट करूंक हांव आयिल्लो न्हय. कुर्सायिल्ल्या जेजू क्रिस्ता शिवाय दुसरें कितेंच हांवें उलोवंक नजो, मनांत चिंतूंक नजो म्हणून हांवें निश्चित केल्लें. सांग पावलो एक बरो शिकपी मनीस, नियमशास्त्र जाणा आसलो मनीस, फिलॉसॉफी जाणा आसलो मनीस, पूण तो जेजू क्रिस्ता प्रगट करूंक येता आसतना तो म्हणटा, हांव तुमच्या लागीं आयलां म्हजी फिलॉसॉफी काण घेवन न्हय, म्हजी थियोलॉजी काण घेवन न्हय, म्हजें ती डिग्री ही डिग्री काण घेवन न्हय, बगर हांव आयलां कुर्सायिल्ल्या जेजू क्रिस्ताक घेवन मात्र. दीस वॉज द करन्सी ऑफ पॉल, कुर्सायिल्लो जेजू क्रिस्त. देखून गुरसायिल्ल्या क्रिस्ताचे ग्रेस्तकाय वळखल्या पावलोगो केदींच खंयच्याय रितीन उणेपण बगल्लेंच ना, ताका उणेपण बगल्लेंच ना. दरबस्त कश्ट येयल्यात, गम्मत मार केल्यात, विविध हिंसा मेळ्ळ्यात, न्हीद कळोन राती जायत्यो तांणी न्हीद काडल्यात, दरबस्त मेळ्ळा असलें. तरी पूण तो म्हणटा, दुर्बळकेन ती हांव जियोंक जाणा, ग्रेस्त जातना कशें जियेचें म्हण हांव जाणा, दादोशी जेवंक आसतना कशें आसा जें म्हण हांव जाणा, उपाशी पडल्या वेळार हांवें कशें आसा जें म्हण म्हाका कळीत आसा. गरजे तितलें आसोवन जियोवचें आनी अडचणेन जियोवचें हे दोनी म्हाका एकच लेख. कित्याक ताचे उपरांत तो म्हणटा, म्हाका बळ दितेल्या कुर्सायिल्ल्या क्रिस्ता संगी सर्व संगती हांव करूंक शकता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, ही आसा जिणी एका याजकाची, ही आसा एक पैण एका याजकाचें. देखून आयच्या दिसा हो नियाळ आमी करता आसतना ही एक संगत आमी मतीन धरया. आमी हर एकली ह्या संवसारांत पळयणारी आनी प्रत्येक जावन याजक ताच्या जिविताचें याजकी जिविताचें एक पैण करता आसतना ताणें करीची जाल्ली एक सिंपल विशय, ल्हानसो विशय आसा. तो कितें गे म्हळ्यार, याजकाचें पैण कशें गे म्हळ्यार, अंगणवाडींत ड्रॉईंग शिकच्या एका भुरग्या बरी. तुमची भुरगीं अंगणवाडीक गेल्यान तुमकां कळीत आसा, नर्सरी गेल्यान तुमकां कळीत आसा, तांकां ड्रॉईंग शिकयतात. ड्रॉईंग बुकार एक खाली पेपर आसता आनी तांतो चिंत्या एक रूख सोडयचे. भुरग्याक रूख कसो सोडोवचो कळीत ना, तांतो डॉटेड लायन्स आसतात, डॉट्स आसात. ते डॉट्स त्या भुरग्यान पयले कनेक्ट करून शिकायचे. कनेक्ट केल्या उपरांत एक आकार येता, शेप येता, एक रुखाचो शेप येता. ताचे उपरांत ताका कलर दिवंक आसा. ताच्या पाळांक खंयचो कलर, तांच्या फाट्यांक खंयचो कलर, पानांक खंयचो कलर, हेय भुरग्यांक तकली येवन करीचें म्हणना. सकयल एका कुशीक एका रुखाची पिंतूर आसा आनी कलर ताका दिल्लो आसा. भुरग्यांक तें पळयचें आनी कलर दिवचें. तर एका याजकाचें काम इतलेंच करूंक आसचें. कनेक्ट द डॉट्स. डॉट्स आसात. डॉट्स म्हळ्यार खंयचे ते, विविध सन्निवेश, सिच्युएशन्स, विविध तरांचे मनीस, विविध रितीचे संदर्भ दिसपट ते आमच्या जिवितांत येतात. आनी हर एक संदर्भ ते बरे जावं दी, वायट जावं दी, ग्रेस्तकाय जावं दी, दुबळेकाय जावं दी, राग जावं दी, मोग जावं दी, खंयचेय जावं दी, ते डॉट्स कनेक्ट करूंक सकाळचे बाबर्थाच्या दिश्टीन मात तें करियेत. ना जाल्यार केदाळे आमकां लढाई जाता, केदाळे निराशे कमी पडटा, केदाळपणी डिप्रेशनाक येता. हे डॉट्स आमी जर बाबर्थाच्या दिश्टीन देवाच्या कुशेन आमी ते समजून एकाक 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 आमी कनेक्ट करून येता जाल्यार एक आकार येता, आकार येता. देखून रिडींग द सायन्स ऑफ द टायम मस्त गरजेचें आज. हांव आदल्या काळाचें करता, आदें कितें जालां तेंच मात करता, म्हजो संप्रदाय मात हांव पळयता म्हळ्यार जायना. आज कितें जायचें, क्रिस्ताचो संदेश कसो लोकां ताईं पावयचे हें समजून ते डॉट्स कनेक्ट करून एक आकाराक हाडचें काम ह्या जगाचें आसा. दुसऱ्यान ते आकार आयल्या उपरांत कलर दिवंक जाय. कलर दिवचे जाल्यार भुरग्याक रूख पळयला, ताणें थंय पळोवन कलर दिवचें म्हणना. रूख पळयला, पांचवो खंय दिवचे, वयर की सकयल, कंदू बण्णाक वयर दिवचे की सकयल दिवचे कळीत आसा. भुरगे हांगा पिक्चर पळयता, भायर कितें जाता आसा तेंय पळयता.
एका याजकान ताणें दिल्ल्या आकार दिल्ल्या एका पिंतुराक कलर दिजे जाल्यार ताणें सोमयाक पळोवंक जाय, सोमयाक पळोवंक जाय आनी हांकां कलर दिवंक जाय. खंय काकुळतीचो हांवें रंग दिजे, खंयसर भोगसणाचो रंग दिजे, खंयसर शांतीचो रंग दिजे, खंयसर राज्येचो हांवें रंग दिजे. हे सोम्याक पळोवन शिकाचें. देखून हें काम एका याजकाचें जाता. आनी पळयणार आमी मुखार वेता आसतना परीक्षा सडटा, एका याजकाच्या जिवितांत परीक्षा सडटा, दबाव सडटा, मार पडटात, अडचणी चड जातात. आनी तांतूं प्रमुख जावन 3 संगती याजकाच्या जिवितांत दुस्मान म्हणा नांव अडचणी म्हणयत. एक आसा संवसार, वेगळी इन्फ्लुएन्स जावचें. तो म्हणटा, ही म्हणटा, लोक म्हणटा, संवसार म्हणटा म्हणून वेगळी इन्फ्लुएन्स जावचें. संवसाराचे आचार विचार ते समजूंक शकनासतना, पारखूंक शकनासतना त्या संवसाराच्या आचार विचारा फाटल्यान धांवचें. संवसाराचे स्टँडर्ड आपणाचे स्टँडर्ड म्हणून समजून घेवचें आनी मानून घेवचें. ही एक वस्तू, एक व्हडली अडचण याजकाच्या जिवितांत येवची. दुसऱ्यान आसा आमची कूड. आमची कूड, आमच्या कुडी विशयांत सांगचें जाल्यार चड करून आमचेंच भजन करचें, आमच्या विशयान चड चिंतचें, आमचेच गर्व उलोवचें. सेल्फ सेंटर्ड लायफ, आपणाचें जिवीत, म्हजें जिवीत आनी हांव आनी हांव आनी हांव मात्र. हेय एक मारेकार अडचण जावन, एक अडकळ जावन याजकी जिवितांत मुखार येवंक पुरो. तिसऱ्यान देवसार. देवसार याजकाक मस्त लागी. कित्याक म्हळ्यार तो देवाचो सेवाक, देवाचो मणयारी, देवाची खुशी ताणें करूंक नजो म्हूण तो सदांच आशेता, पारोत करून रावता. देखून चड आनी चड अविधेयपणाक आमी पडल्या जाल्यार आमी देवसाराच्या हातांक सांपडल्या सुलाबेन तें समजोवचें. कित्याक तो मोत गुंडोवच्यात मस्त हुशार आनी ते सलीसायन तो करता. आनी आमकां चड करून दसचें आसा हेंच अविधेयपण. देखून व्हडा सांदोरचें आयच्या दिसा किर्तन 20:7. थोडे रथां वरवीं आनी थोडे घोड्या वरवीं बळवंत, थोडे रथां वरवीं आनी थोडे घोड्या वरवीं बळवंत, पूण आमी सर्वेस्पर आमच्या देवाच्या नांवा वरवीं बळवंत. सर्वेस्पर आमच्या देवा वरवीं बळवंत. रथां घाल्याक आमच्या लागीं रथां नात आसा. रथां आसची उत्सव करूंक, रथां आसची देवाक वावोवंक. पूण थोडे फावटी आमचोच आमी पुरशांव करता, आमचोच पुरशांव जाता. हांवें सांगलें म्हजें जिवीत, हांवें तें करचें, हें करचें, म्हजोच पुरशांव, म्हजेच सगळेक. हांवें रथार बसोंक सुरू केलें जाल्यार म्हजो पुरशांव जाता आनी हांवूच देव जाता. रथाचेर म्हजें बळ न्ही. घोडे झुजाक वापरतात, सोजेर वापरतात. जावंक पुरो आमी झुजाक खंयच्याय झुजाक वचचें ना कुडगाण घेवन. पूण कांय ना तरी शार्प जिबेन हेरांचेर तलवार मारून जिखचो एक संतोश आमकां आसता. म्हज्या उतरांनी मारन जिखचो एक संतोश आसता. हे जावन आसात घोडे. आनी चिंता म्हाका उलोवंक कळटा, हांव कशें सांबाळटा. ह्या घोड्याचेरय म्हजो बळ न्ही. म्हजें बळ आसचें देवाच्या नांवाचेर. जशें पेद्रू म्हणटा, म्हज्या लागीं आसा तें हांव तुका दितां. म्हज्या लागीं आसा एकच नांव, सोम्याचें नांव नाजरेचो जेजू क्रिस्त. त्या क्रिस्ताच्या नांवान सांगता उठ आनी चल. सांग पावल सांगता म्हज्या लागीं आसची एकच करन्सी म्हळ्यार कुर्सायलो जेजू क्रिस्त मात्र. देखून तें नांव सदांच आमच्या जिवितांत हरसिल्लें जावं. आमेन. उबी रावात. देवान आपल्या मोगांत वांटेली जावंक आनी भावार्थांत वाडोवंक आमकां सर्वांक आपयलां. त्याच जिव्या देवा थंय विश्वास दवरून आमची सर मागणी आमच्या सर्गींच्या बापाक समर्पून दिवया.
मोगाळा बापा तुझ्या पुता जेजूचे मिसांव सगळ्या संवसारार परगट करच्याक तुवें विंचुल्ल्या गोवळ्यांक येजाक आनी धार्मीक भाव भयणींनी आपल्या बेसांत रावून तुझे मिसांव करूंक गरजाची कृपा तांकां लाभय म्हण मागता जावा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाची भद्रती करच्या सुजाऱ्यांच्या वावराक जगतो प्रतिफळ दी. कुटुंबांतावन पयस आसून आपले जिवीत रिस्केर घालून वावुरतना तुंच तांच्या भद्रताचे कोटे आनी आसरो जा म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. तुवें विंचून मुकल्या या तुझ्या नव्या येजाकाक तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरण भर ताचे ते येवजिल्ले तुझे मिसांव फलादिक्षेने करच्याक तांकां तुज्या सक्तेन भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आपले जिवीत तुझ्या सेवेक भेटयिल्ल्या ह्या सोग नव्या याजकांनी तुझ्या पुता जेसूची मोलां आपले जिणेंत रुता करून एक तेखी बरी जिवीत जिवंक तांकां फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. तुझ्या सुवार्ते प्रचाराचे मिसांव संवसारभर वरच्याक उर्बेवंत युवक युवतींक तूं तुझ्या सेवेक आपय. सांगताच तुझ्या आपोवण्याक पाळो दिवन तरबते आंतरराष्ट्रीय उमेदवारांक सदांच सुडसुडीत सांबाळ म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बाप स्टॅनी लिस्टन पिंटोच्या कुटुंबाचेर तुजी काकुळतीची दिश्ट घाल. आवयक ससनाचो विशेव बापायक बरी भलायकी दी म्हूण मागता आसतना कुटुंबाच्या सर संद्यांक गरजेचें सर फावो करून माया मोगाचें एकवटाचें आनी समाधानाचें आदर्श कुटुंब बांदूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पवित्र मिसाच्या बलिदानान वांटून घेतले आमी हर एकट्याने आमच्या बेसान 13 सण सांबाळून जेजूच्या पावलांनी चलोवन क्रिस्ता साक्षी जायशे जिवंक कृपा दिवन मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा आमी तुज्या भुरग्यांनी उसरलेली ही मागणी तूं दयेन आयक. आमी सदांच तुज्या मोगान जिवन आमच्या जिणे मुखांत्र तुजी सेवा करूंक आमकां फावो कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. उड्या वैनाची पेटूच्या कार्या सर्वेस्परा कानित्याकाची जिणे देण्याची स्वीकार कर आमकां भुरग्यांक तुज्या. आनी मोगाची उड्या वैनाची पेटूच्या कार्या सर्वेस्परा कानित्याकाची जिणे देण्याची स्वीकार कर आमकां भुरग्यांक तुज्या. ये बापा ये उंडो गेवा दी बापा सारता ये बापा ये उंडो गेवा दी बापा भोगून क्रिस्ता सारता. ते आमचे मोलादीक देर्वे
तुझ्या आशीर्वादान जीवन आसा विस्फूर्त वावरा उरयले थोडे दुबळ्या धाकट्यामध्ये वांटून घेता जिवीत हे आमचे मोलादीक निर्वे तुझ्या आशीर्वादान जीवन आसा विस्फूर्त वावरा उरयले थोडे दुबळ्या धाकट्यामध्ये वांटून घेता घे बापा घे हुंडो घेवा दी बापा बोलून क्रिस्ता मासारता घे बापा घे हुंडो घेवा दी बापा बोलून क्रिस्ता मासारता Masarata Ge Baba Ge Gundo Geva Di Baba Bolun Krista Masarata म्हज्या भाव भयणीनो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सरपदीदार देव बापाक मंत असले जाव म्हण मागात बलिदान आपल्या मनाखाली महिमे आमच्या सभेच्या दावाक सर्वेस्पर म्हणून घे सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा तुझ्या मनाक आमी भेटयता ती देणी स्वीकार कर ह्या बलिदानान तुजो पुतूस याजक आनी बळी ताचेर तुजी नदर घाल आनी ताच्या याजकपणान म्हाका वांटो दिलाय देखून ताचे सवय म्हाका भेटून हांवें तुका मानता तसलो याजक आनी बळी जावंक निर्मी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया वैशामी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापाक सरकाळी आमी तुका वाकणूंक फावो ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो पूण आदी करून ह्या उत्तम काळा तुजे महिमेची कीर्ती आनी वखणी वर्त्या दाबाचन आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बळी जेन्ना कुर्सात ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम यजनान आदल्या यजनांक संपूर्णाय दिली जेन्ना ताणें आमची सोडूण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातान दुपून दिलो तेन्ना आपूण करो यासक करवेदी आनी बलिदान सोमेन रमून ताणें दाखोवन दिलें देखून पास्काच्या संतोशान उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सदाळबा निरंतरी गायता तुजे मुखार Povit, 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 dălbăranso, serves portu, sergani so.
तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय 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 सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय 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 बापा करोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणता कित्याक तुजे तांव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या समया वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन जीव आनी पवित्रपण उपजाता उदें दितावन आसता ते पर्यान तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक आशा परजा तूं समयत आसाय देखून बापा कालतेपणी आमी हे मागणी करता तुका भेटोवच्याक आमी आदल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत संवच्याक तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार संभ्रमता तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच बरे जेवण जातास ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काळज नवे आनी ससनी कराराचें हें रगत पदकांचे बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वरावतले ही म्हज्या उगडासाक करात Vavarta sugur pergedunya Samya Jesu तुझे मरण आम्ही संभ्रमता तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगडता तुझ्या येण्या सौम्या जेसू आम्ही बापा आमचे सोडवणे पासत तुझ्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो ताच्या आनंद बरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या तीच बळी आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवय एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मे तुका भेटयलेले सस्नीक दान तो आमकां करूंक आनी आसे देवाचे माई भोव भाग्यवंत आमकार मरयेच्या तिचो पोती जुजेच्या तुझ्या भाग्यवंत धर्मदत्ताच्या आनी वैभव रक्तसंच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें वेंचून काडिल्ल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळोवंक तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वासून रावता बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता पिटा पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मनियारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे पोरजे सांगाती ह्या संवसारांत वासुरे तुज्या पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगान थीर कर तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबांची मागणी दयेन आयकून घे कणवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय
आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुजे इश्टागतींत ह्या संवसारांत अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सस्नाक दादोशी जातले हांव म्हूण आमकां भरवोसो आसा. ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन वेल्याय ते तुजे साकरनी बेनेडिक्टा पिंटो म्हजी मम्मेची काकुळत कर. पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेळ्ळी मेल्ल्यांच्यो विनाशी कुडी जेजून पुनर्जिवंत आनी आपले कुडी सारक्यो वैभवी करच्या वेळार ताचे बराबर ती पुनर्जिवंत जावं. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुरंदराची याजना मनान धरून ताणे शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन गावुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे तुझी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बोक्षिता आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडूंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान आत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदरका कोळतीन सरपातकांतली स्टय आनी सराकांतली वाटय. कित्या राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं चियेताय आनी राजवट चलयताय सच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी.
ही देवाची शिले संसाराचे पाप करता ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Santos por la calza, Jesu tu yetaimo, Darbolya bidara, Rast kartaimo, Tu ye vegiye undya rupaye. Asa tu karako, Jesu tu ye karzan moja adrekta sevcha tu ka. तुझा जिये सदा जाय तू म्हाका जेजू तुये काळजान म्हज्या अत्रेकता सेवच्या तुका दादोशीक जेवना तुझ्या जिये सदा जाय तू म्हाका. Kalwaricha dongra रगत जेवारो मोचा पतका खाती मेलोय कुर्सामर तुये वेगिये कुर्पेन मकाबर labser gitara Jesu tuye karzan moja atrekta sevcha tuka dadoshika जेवना तुझा
म्हाका सगळ्या काळजान सोम्या तुका नावाडता सगळ्या मोडान तुजो उपकार नियाळता अर्गां तुका उगडाप तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गां तुका उगडाप तुका स्तुती तुका वंदन तुका आमचे हे जिणे तुजेच देणे कितेंच न्हय आमी तुजे विणे आमचे हे जिणे तुजेच देणे कितेंच न्हय आमी तुजे विणे अर्गां तुका होगळाप तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गां तुका होगळाप तुका स्तुती तुका वंदन तुका सगळ्या काळजान सोम्या तुका नावाडता सगळ्या मोडान तुजो उपकार नियाळता अर्गां तुका होगळाप तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गां तुका होगळाप तुका स्तुती तुका वंदन तुका प्रार्थुया भगवान बापा ससनाच्या देवा सर्गींच्या वंड्यान तुवें म्हाका घटाय दिली आनी नव्या कराराची काळस म्हाका पियोंक दिवन म्हजे काळी संतोशान भरले तुजी सेवा विश्वासपणान करूंक आनी सगळे म्हजे जिवीत मोगान आनी थिरान मनशाचे सडवणे खातीर करसूं हे सर्गींचे जेवण म्हाका सकत दिव सगळ्या म्हज्या भाव भयणी बराबर हे प्रार्थना तुजे मुखार घालता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आशिर्वादा खातीर तुमची तकली बगया आमच्या मोगाळ बापान आपल्या एकल्याच पुताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं तुमकां सडवण दिली आनी आपली भुरगीं केली आपलो आशिर्वाद तुमकां दिवन तो तुमची काळजां संतोशान भरूं जेजून जोडलेले सडवणे वरवीं बापान तुमकां बदकांतली सुटका दिली ताच्या उदारपणाच्या देण्यान अमर जिविताचे दायज तुमकां मेळ्ळो बावर्ता वरवीं जेजू बराबर पवित्र स्नानान तुमी पुनर्जीवन जाल्यात
आता तुमचे जिवे सारखे नवे आणि पवित्र जावन जेजू बराबर सर्गासनाच्या सुखात तुम्ही पावो. आणि सर पोदेदार देवाचो बापाचो आणि पुताचो आणि पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देव आणि तुमचे सवे सदा आसो. वसुनेयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वळखा. मोगाच्यानो मिसाचे निमाणे कंतर जाल्लेंत सर ह्या जाकांनी एका तस्विरे खातीर वेदी मुखार एकठांय जावचे. त्यानंतर ह्या जाकांनी तुमी बसले कडेनच मिसाची मुस्तायकी दवरूंक विनंती करता. मिसाचे बलिदान जाल्ल्या उपरांत म्हज्या उजव्या कुशीक हांगासर नव्या ह्या जाकाक उल्हासाचें कार्य दवरलां. तुमी सर्वांनी ताका भायर वेतनांस तुमकां थंड पिवनाची वेवस्था केल्या तें स्विकार करन जाता इतले विकिंगाळे करिनासतना आसा केल्ली बसका स्विकार करूंक तुमचे लागीं विनंती करता. ह्या जागाची फोटो घेतले उपरांत फादर शानेच्या लागशिल्ल्या कुटुंबाच्यांनी एका तस्विरेक मुखार येवचें. आतां निमाणें कंदार. तुमकां विसला इसमुलो केला यतेच फळ दिवच्याक शेतान वावर करून धाडला. उत्साह एक शेरान शेरा शांती संदन संगी वरा विश्वास तुमचो मोचे दवरा प्रसादचे शीस करा. उत्साह एक शेरान शेरा शांती संदन संगी वरा विश्वास तुमचो मोचे दवरा प्रसादचे शीस करा. मोगाळ पुताचो वे आमकां मोरये आशीर्वादी आमकां पुरुषाचे करुणेन निवार आमकां आमच्या जगात आमचो दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवांनी आमेन. घडी राखली म्हाका बाळका जेजू
मुझे दुखा सर्व पुसली तुवे बाळका जेजू हर घडी राखले म्हाका बाळका जेजू मुझे दुखा सर्व पुसली तुवे बाळका जेजू वंदन जेजू बाळका जेजू अर्गानी होगला तुका सदांच जेजू वंदन जेजू बाळका जेजू अर्गानी होगला तुका सदांच जेजू हर घडी राखले म्हाका बाळका जेजू मुझे दुखा सर्व पुसली तुवे बाळका जेजू हर एका दिसा तुवेंच म्हाका सलयलोय हर घडये म्हाका तुवें बरेंच दिलेले हर एका दिसा तुवेंच म्हाका सलयलोय हर घडये म्हाका तुवें बरेंच दिलेले जो मजदार तूं बाळोक जेजू जो मजदार तूं बाळोक जेजू हर घडी राखले म्हाका बाळका जेजू मुझे दुखा सर्व पुसली तुवे बाळका जेजू हर घडी राखले म्हाका बाळका जेजू मुझे दुखा सर्व पुसली तुवे बाळका जेजू जुगाता खंती तावन तुवे सोडले मुझे तावन भिउखुर पोण तुवे धांवडायले जुगाता खंती तावन तुवे सोडले मुझे तावन भिउखुर पोण तुवे धांवडायले मजदार तूं बाळोक जेजू जो मजदार तूं बाळोक जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आयक आमचे मागणे जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आयक आमचे मागणे जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आयक आमचे मागणे जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आयक आमचे मागणे
जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आयक आमचे मागणे जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आयक आमचे मागणे कस्तोचाक वजन वावोचाक लागी आपयले तुवें कष्टोचाक वजन वावोचाक लागी आपयले तुवें कर हडू तर वजन आमचे विसर लोकाक जिवीत नोवे जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आयक आमचे मागणे जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आयक आमचे मागणे जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आयक आमचे मागणे Jesus
आपोवण्याक पाळो दिवन कार्मेल वर्दींत 12 वर्सांची लांब तरबेती जोडून मेयाच्या 2 तारखेर ताका मागलेले आसा. आयचे दिसा धन्या देवाक अर्गां बलिदान भेटोवन आमचो होरेत फादर स्टॅनी पिंटो ह्या मठवाच्या उंबरार प्रवेश जावच्याक आयते आसात. ताका सांगा दितात मानेस अम्ब्रोस पिंटो, फादर स्टॅनीचो पाप्पा, ताची मम्मी देवादीन बेनिडिक्ट पिंटो आमचे मदेगत ना देखून एक घडी बोर आमी मावून रावया. फादर स्टॅनी पिंटोच्या मम्मीच्या आत्म्यापासून आमी मागया. फादर स्टॅनी कंडी जावन सरगार आज तुजी आवय संतोषता आनी देवा तावन विशेष आशिर्वादां तुजे वयर आज ओतता. आज आवयचो स्थान घेता फादर स्टॅनीची आकय एलिझा डिसिल्वा, तशेंच कर्नाटका गोंय प्रांताचे वडील मानादिक बाब सिल्वेस्टर डिसोजा, आमच्या फिरगजेचे विगार फादर नवीन प्रकाश डिसोजा, फादर स्टॅनी मस्करेनस जोसेफ मस्करेनस, फादर स्टॅनीचे कुटुंबाचे संबंधी फादर स्टॅनीचे माम आणि फजीरचे विगार, तशेंच फादर स्टॅनीचो एकलोसो दट्टू रोशन ग्लेबिन पिंटो आणि तशेंच दीपिका रोशन पिंटो मुखार काजर जावची व्हंकल. ही सर्व आता वेदी समोर आसच्या वेदीचे सोडता आसतना आमी सर्व उबी रावून ताळ्याच्या आवाजान आणि संगीताच्या नादान वेदीक आमी येवकार मागया. दयेकन आमी उबी रावया. ताळयेच्या नादान कसो दिसता फादर स्टॅनी. रायाळ चेरार तो बसता, सोबीत दिसता. आमकां कार्मेल वर्देक भोव खुशेचो दीस, कित्याक म्हळ्यार बोरी मार फिरगे जितावन पयलो कार्मेलीत ह्या जाग जोरान ताळे पडया आमी. दायकन बसात. हांगासा जमलेल्या तुमकां सुमेस्तांक ह्या संभ्रमाक बाब स्टॅनी तर्फेन मोगाचो आनी मानाचो येवकार हांव पटयत आसतना नृत्य मुखांत आमकां सुमेस्तान स्वागत करूंक मुखार येतात ह्या फिरगजेची फिरगज घरां.
ಸುಸ್ವಾಗತ ಸ್ವಾಗತ ಸುಸ್ವಾಗತ ಸ್ವಾಗತ ಸುಸ್ವಾಗತ ಹಾರ್ದಿಕ ಸ್ವಾಗತ ಒಲುಮೆಯ ಸ್ವಾಗತ ಹಾರ್ದಿಕ ಸ್ವಾಗತ ಒಲುಮೆಯ ಸ್ವಾಗತ ಸುಂದರ ದಿನವಿಂದು ಬಂದಿದೆ ಸಂತಸರ ದೇದಿ ತುಂಬಿದೆ ಮಾನಸ ನೈದಿಲೆ ಹರ್ಷದಿ ಅರಳಿ ಸ್ವಾಗತ ಬಯಸುತ್ತಿದೆ ಸುಸ್ವಾಗತ ಹೂಗಳ ನೀಯುತ ಸ್ವಾಗತ ಸ್ವಾಗತ ಸುಸ್ವಾಗತ ಆದರದ ಶುಭ ಸ್ವಾಗತ ಆರತಿ ಬೆಳಗುತ್ತ ಸ್ವಾಗತ ಸ್ವಾಗತ ಸುಸ್ವಾಗತ ಸ್ವಾಗತ ಸುಸ್ವಾಗತ ಸುಂದರ ದಿನವಿಂದು ಬಂದಿದೆ ಸಂತಸರ ದೇದಿ ತುಂಬಿದೆ ಮಾನಸ ನೈದಿಲೆ ಹರ್ಷದಿ ಅರಳಿ ಸ್ವಾಗತ ಬಯಸುತ್ತಿದೆ ಸ್ವಾಗತ ಹರ್ಷದಿ ಕೋರಿ ನವೀನ ರಾಗವು ಮನದಲ್ಲಿ ಮೂಡಿ ಸ್ವಾಗತ ಕೋರುವೆವು ಆತ್ಮೀಯಾನುಪಮ ಸ್ವಾಗತ ಸ್ವಾಗತ ಸುಸ್ವಾಗತ ಮಂಗಳ ಕಲಶದಿ ಸ್ವಾಗತ ಸ್ವಾಗತ ಸುಸ್ವಾಗತ ಪನ್ನೀರ ಚಿಮುಕಿಸಿ ಸ್ವಾಗತ ಅಂತರಾಳದ ಸ್ವಾಗತ ಸ್ವಾಗತ ಸುಸ್ವಾಗತ ಸ್ವಾಗತ ಸುಸ್ವಾಗತ ಸುಂದರ ದಿನವಿಂದು ಬಂದಿದೆ ಸಂತಸರ ದಯದಿ ತುಂಬಿದೆ ಮಾನಸ ನೈದಿಲೆ ಹರ್ಷದಿ ಅರಳಿ ಸ್ವಾಗತ ಬಯಸುತ್ತಿದೆ ಹಿರಿಯರು ಕಿರಿಯರು ಗಣ್ಯರು ಮಾನ್ಯರು ಪೂಜ್ಯರು ಮಿತ್ರರು ಸಜ್ಜನ ಸುಮನರು ಅಭಿಮಾನಿಗಳು ಪ್ರೀತಿಯ ಜನರು ಬಂಧುಗಳು ಪ್ರಿಯ ಆತ್ಮೀಯ ಸಭಿಕರು ಬಂದಿ ಹರಿಲ್ಲಿ ಸೇರಿ ಹರಿಲ್ಲಿ ನಮ್ಮಿ ಕಾರ್ಯದಿ ಸಂಭ್ರಮದಲ್ಲಿ ಸ್ವಾಗತ ಸುಸ್ವಾಗತ ಸ್ವಾಗತ ಸುಸ್ವಾಗತ ಸ್ವಾಗತ ಸುಸ್ವಾಗತ ಸ್ವಾಗತ ಸುಸ್ವಾಗತ ಹಾರ್ದಿಕ ಸ್ವಾಗತ ಒಲುಮೆಯ ಸ್ವಾಗತ ಹಾರ್ದಿಕ ಸ್ವಾಗತ ಒಲುಮೆಯ ಸ್ವಾಗತ ಸರ್ವೇ ಜನಾಃ ಸುಖಿನೋ ಭವಂತು
ಚೆಕ್ ಸಕಡಾಂಕ ಸ್ವಾಗತ ಪೌಲ ಮುಂಚಿಂತ ಅತಿಥಿ ದೇವೋ ಭವ स्वागत नृत्य मुखांत आमकां स्वागत मागल्या फिरगसकरांक देव बरें करूं आनी तुमकांय मोगाचो स्वागत. फॉर द स्टॅनी पळोवंक तो सोबीत कोंकणे सोबीत शब्द वापरिनात ते कोंकणे ते वापरता चंद देखून आमी म्हणयत आमचो फादर स्टॅनी चंद आमकां दिसता ते गोरे आसात आनी ताजे बॅचमेट ताका म्हणटात गोरो दुकोरू म्हणून. उबे रावल्यार फादर स्टॅनी एपडी उबे रावा उबे रावल्यार चड लांब ना ते मोटवे जाकेवा भाशेन खंयच्याय रुखाक सोडोवंक ते सोडतात पूण देवोंक कितें कशें कितें म्हणल्यार ओडपोट आसा. हास्कुरो तो हांसल्यार ताजे दोळे ल्हान जातात तो चायनीसा भशेन दिसता. उलोवपी उलोवन सुरू केल्यार सालमाव भाशेन सालमाव राया भशेन जाणवयाची उतना आमी कंडी जावन आमी अजा पावता. सकाळी उठताना तो देवा मुखार रावून अशें म्हणटा देवा म्हाका भांगार नाका रुपे नाका म्हाका फकत जाणवाय दे कित्याक ताजे उपरांत सगळो दीस ताका उलोवंक आसा तुमी कॉल करा एंगेज म्हळ्यार ब्रदर आसतना तो जायत्या लोकांक तो कावन्सिलींग आनी बरो दितलो. कितें जावं दी फादर स्टॅनी मोगाळी आनी मायपासी कितें आसा तातूंत तो दादोशी पावता. हांवें सांगलें तो पळोवंक गोरो मात्र न्ही तो गोड ताजी उतरां गोडसानाची उतरां देखून आतां हांव मुखार आपयता फादर स्टॅनीक मुखार गोडसानाची केक आसा ती केक कट करूंक आनी सांगात दिवच्यांक वेदर आसा सर्वांक हांव अपण दितां. गोडसान आमा सुमेश संग वंचाक आयते आसात पिंटो कॅटरस दायकर मुखार येवचें आनी केक वंडचें.
हांवें दोळूस फादर स्टॅनी विशयी थोड्यो संगती तुमकां हांवें सांगलें, पूण आणखी आयकोवया म्हूण आतुरायेन आमी आसा. आनी आतां आमी एक म्हत्वाचें दस्तूर पाळच्याक आयते आसा, भलायकेची उतरां. आनी फादर स्टॅनीन जोगत्या व्यक्तीक विंचलेलें आसा, आनी ते जावन आसात फादर जोसेफ मास्करेनास, फजीचे विगार आनी फादर स्टॅनीचे माम. देखून हांव आतां मुखार आपयता फादर जोसेफ मास्करेनास, तुमी मुखार येवचें आनी फादर स्टॅनीची वळख करून बरें मागोवंक हांव विनंती करतां. आयच्या ह्या कार्याचे केंद्र व्यक्ती माननीय बाब स्टॅनी पिंटो हांव तशेंच ताचो पापा एम्ब्रोज हांव तशेंच ताची मावशी मोगाची मावशी न्ही आके हांव तशेंच प्रोविन्शियल बाब सिल्वेस्टर आनी हांगाचे फिर्गस विगार हांव तशें मुखार वेदी मुखार उबे आसच्या ह्या जगबावानो धार्मीक भयण्यानो कुटुंबाच्या सांग्यानो फिर्गस घरानो आनी जायते इंगड फिर्गस येतावन हांगासर आयल्यात ताचे मोगाचे अभिमानी सैर्यानो तुमकां सर्वांक बरो दीस हांव मागतां. दीस हो आयज सोम्यान केल्लो संतोश उल्हास तर आमी पावया अभिषिक्त जाल्ल्या याजक बाब स्टॅनी पिंटो खातीर देवाक अर्घां दिवया. कार्मेलीत मेळीत क्रिस्तसो मुनेरी जावन मुखार सरल्या याजकाक अभिनंदन पाठवया. बऱ्यांतलें बरें आशेवन बाब स्टॅनीचे मुखलें मिसांव सुफळ जावं म्हणून आमी मागया. बाब स्टॅनी पिंटोच्या जिणेंतल्यान आज वर्ते आनी एक म्हत्वाचें घडीत मती सदांच अमर उर्सो दीस म्हणून आमी सांगीत. मेच्या 2 तारखेर 2025 ह्या दिसा शुक्रारा कशें दक्षिण कन्नड जिल्ल्यांत आनी तशेंच मंगळूर शहर एका रितीच्या उद्विग्न वातावरणांत आसल्या वेळार कार्मेल गुड्याच्या त्या शांत परिसरांत बाब स्टॅनीन दियाकोन स्टॅनीन अधिक माननीय दोतोर फ्रांसीस सेरावो शिवमोगाचे गवळी जायत्या लोकां हुजीर आनी 100 लागीं याजक आसले तांचे समोर ताणें क्रिस्तसो याजक जावन ताणें ताका व्हड स्विकार केली आनी भोवळीपण ताका याजक जावन ताका मागलो. जेजूचो एक विंचलोलो शिस्तो जालो पवित्र सभेचो सेवक जावन ताका न मेरलो. ताचें व्यक्तित्व येदोळ सांगलें आकाशीक ताचें व्यक्तित्व सवी तशें मुखामळ आनी एवढी पळय आमी जाता ताका हास्य आसतना गोरया कातीचो त्या आनी त्या ब्रावन सांगेत त्या काळ्या लोबार ताचे आनी मुखामळ गोऱ्यान उठोवन दिसता दोवा जाल्यार तितलें दिसचें ना देवा लोबार त्या देखून सुक्त काळो लोब बरो दिसता ताका कित्याक तोंड ताचें त्या खाळ्या लोबांत खाळ्याक दोगा बरें मॅच जाता. उलोवण्यान ताचे सदांच हांसू आसात मागण्यां विशयी आसक्त तो दाखयता मोवाळे ताचें आसा मस्त ताका उलय जाय कार्य सांगले बरी ताका मस्त उलय जाय आनी ताची चिंतना गुंडायेची ती आसात शर्मंदाच्या अर्था बरीत राग करूंक तो सवकास आनी संबंद एपडी दवरल्यार मागीर तो ताका सोडिना तांकां तो तांचे कसमणी करून तो संबंद उरयता आनी दवरता. कित्याक म्हळ्यार पयलीं हांव पळयलां सोनवारा आयताराचे तो सेवा दिवंक लागला 11 म्हयने तो आयला पूण 11 म्हयन्या परस एक 2-3 वर्सांची वळख ताणें केल्या 3 वर्सांची वळख ताणें केल्या. त्या देखून उलयनांतल्यान तो कुट्टून उलयता कसो मामा म्हणून त्या देखून तशें उलोवचें आनी सांगता आसता ताका हांसोवचें एक देणी ताका देवान ताका दिलां. गांव तसो बरी मार सूर्यकुमेर म्हणटात ताच्या बापायचें नांव एम्ब्रोज पिंटो
आवय देवानी बेनिडिक्ट पिंटो 2 वर्सां ती अंतरल्या एम्ब्रोसाक आमी आत्तू म्हणचे हातू धाडटू म्हणचे ताका आनी भोव सादो तो आनी सांगात असो कश्टी क्रिस्तसो वावर ल्हानपणांत करना कुटुंबाक तो आदार जाला आनी कुटुंबाक ताणें पोशीत तो केला. बेनिडिक्टा पिंटो ताच्या आवयक आमी सस्तसो विशय मागता खंडी जावन ते आमचे बाबारी ती आसचेलीचो आत्मो आनी ताका ह्या कार्यक्रमांत ती वांटती जातली आनी ती सरकार तावन देवा बापा तावन बेसांवां आपल्या पुताक ती मागून धाडटली. स्टॅनीक एम्ब्रोस पिंटोक दोगूत सुपुत्र संगीत आनी व्हडलो जावन आसा रोशन ग्लेवन पिंटो दुबय सरकार तो वावर करता. तो ऑटोमोबायल मेंटेनन्स सेल तो वावर तो करीत तो आसा. ताचे व्यक्तित्व आकर्षक इल्लो मोठो तो त्या देखून हांवें चिंतलें आज थोडे एप्लिकेशन्स मेळटले ताचे काजार म्हणून पूण हांवें सोदून जाला म्हणटा तो ताच्या बागलेक एक ताणें ताचे बोरीक सगळें सोदून काडलां आनी ती सांगात ती आसात ती तांची लागशिल्ली पानीर फुर्गेजीची त्या देखून तांकां हांव बरें मागतां. कांय स्टॅनीक राखतलो कोण ना हे पाद्रो जावन वेगी म्हणून न्ही ताका राखतलो तो त्या देखून शनीचे रस्त्यार तुका न्ही गद्दड्यान करूंक आसतलें तुका आनी ताका हांव बरें मागतां. फादर स्टॅनी पिंटो एक याजक जाला आनी याजकाचें मिसांव ताणें हातीन घेतलां. हे मिसांव एक विस्तार जावन आसा. साक्रामेंत दिवचें शिकोवण दिवचें संस्थे चलोवचे विद्या संस्थे आसा तर आनी हेर माया मोगे संस्थे आसात फुरगेजेंत सेवा ती आसा आनी कार्बोनेचो तें आमी विस्तांचो मिसांव वापर आनीक विस्तार आमकां जाला देश स्थिमीत पूण तांकां सगळो संवसार तांचे मिसांव केंद्र संगीत उत्तराक वेतात दक्षिणाक वेतात आनी कितें बायल्या पयसल्या गांवाक येतात उगांडाक येतात आफ्रिका वेतात आनी खंयसर सांगूंक जायना त्या देखून ताची सोडती शानीक खंय पडटा सांगूंक जायना कित्याक तो सगळ्यान हुशार तो खंय वचून येत मात तो आफ्रिका वचून येत अमेरिका गडयेन वचून येत तो त्या देखून फाटी मुखार पळोवचो कांय न्ही त्या देखून प्रोविन्शियल खंड जावन असलो कुशे आसचलो कित्याक म्हळ्यार ताका बोकडे बरी ताका कळिनातलें कांय नाम चिंता तो जीप सोडता बस सोडता कार सोडता बायकी सोडता ट्रेन सोडटा तुमी सांगतात न्ही ट्रेन सोडता म्हणटा करता रे तें सांगूं नाका हाडे सगळ्यां कडेन आनी बाकी विमानां सोडूंक त्या देखून रुखाक सोडता आनी कितें इलेक्ट्रिशन कांय बल्ब पाड जाला आनी कांय वायरींग कांय सोडून जाल्यार थंय सामान करता इलेक्ट्रॉनिक्सान तो सामान करता बरें कन्नड टायप बरें तो करता त्या देखून तुमी सर ताका खाली कळीत ना म्हणून म्हाका गोत ना पुरा कळीत आसलें दिसता आनी पाद्रा बी ताका दीप तसो डिरेक्टर जावन आसलो तो तुमच्या आमच्या पैकी सगळें हुशार आसो तो ताकाच तो तुका धाडटा म्हणलो जायत म्हणलें आनी म्हाका ताका पळोवन खुशी ताका जाली. तो जुनाच्या म्हयन्यांत फजराक थंयसर 4थ्या देवशां शिकता आसतना तो पावुरलो ताका हांवें दीप कडेन विचारलें म्हाका एक धाड म्हणून तो धाडलो आनी अशें सुरू येतो शनवारा आयताराचे येतलो आनी उपरांत देव करून जावन ताणें शबाताची मून धरून व्हेली आनी थंय लागशिल्ल्या ऋषिवनांत तो रावतलो शनवार आयतारा कसो येतलो आनी गज पडल्यार मदें तो येतलो. ताका आमच्या पिरगाच्या घरान एकलो कोणें एक स्कुटर दिलें ताका एक इलेक्ट्रीक स्कुटर ताका बरें जालें ताका त्या देखून तो धांवतलो येतलो तर आमचे जायते कुटुंबां घर वाडे ताणें बेंजार ताणें केल्या बेदमेन ताणें केलां आनी शर्मावन तो दितलो सुरू तिके मुठवे दितलो मागीर लांब दिवन सुरू केलेलें अशें कित्याक म्हळ्यार आतां वळख जाली न्ही इल्ली नव्यो आयडिया येतलो पळोवन त्या देखून मागीर सांगता 15 जालीं म्हण म्हणटा म्हणटाना आज 15 जालीं गी म्हाका दातून बगली म्हणटालो ताजो व्हडलें वॉच धरला म्हणलें हांवें तशें आनी कांय मोठें करीत कोण ना मागीर आतां सुरू एक न्ही त्या देखून मागीर दोतोन शिकयतलो आलता भुरग्यांक तो सांबाळटलो आनी कितें मागीर सांगना दुसरी कामां मस्त करतलो तो हें सांगलें उलोवचें कुमक करचें पिडे सांबाळचें अशें हेर कामां तो करतलो ताजे स्कुटर दितलो अप्रूप म्हजें कार दितलो अप्रूप आनी अशें ह्या रितीन ताणें फजीरकारांक तो मोगा असो तो जाला त्या देखून जायतीं फजीरकारां आज हांगासर तीं हाजर आसात आनी ताचे ज्या संतोशान ते म्हणटे जाल्यात आमचे
म्हणजे फुरगे दिल्या मिसांव खातीर फादर स्टॅनी तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा तुज्या मिसांव तुज्या वावरांतय आमचो पजिचो लोक बुरला त्या देखून नेक्स्ट कांय तुका तापयतात कोण ना आनी खंय याज जाय जाल्यार म्हणून कार्मेलीत करता ना विगाज आमकां तारगी म्हणून फादर स्टॅनी तुका थोडें सांगचें जाल्यार ह्या जगपूण एक देवाचें देणें तें मोलादीक आपोवणें देवान तें निर्मलादीक न्हू तें व्हडा मोगान सेवेन त्यागान आनी सांगतास खऱ्या स्पिरितान सांबाळून पुवी सभेची सभा करूंक तुका वावरूंक आसा आनी हो वावर सदांच सुपळपण तुवें करता आसतना देव तुका तुजे सवें आसतलो ते देवाचें मिसांव देखून देवाचो एक हातेर जावन तुवें तें मिसांव तें करूंक तें आसतलें आनी प्रत्येक जावन असल मिसांव करचें जाल्यार तुका मागण्यो सादार गरज आसा आनी मागण्या कडेन तुका देवा लागीं जावंक आनी त्याच मागण्या मरपा तुज्या पोरजेक खंयचें मिसांव तुका दिलां तें करूंक तुका साद जातलें मिसांवाची उर्बा सदांच तुजें तें आसली आनी कितें सोडून हांव मागतां खालतेपण आनी सादें जिवीत मोवाळ उलोवणें संदर्भानुसार तुवें करचें तें निर्धार तुका मिसांवाक तुका सडी रितीन बरें पडूंक आनी फळादीक जावन तुका साद जातलें एपडी हेका इगर्जे अशें घडलें काय तिकेशे एकलो कंप्लेंट करून आयलो फुरगे सजारच्या विशयान पात्रापान आयकले उपरांत निमाणें म्हणलें की तूं ताच्या विशयान तकलीन करनाका तो पिसो म्हणलो की हाका हो ताका खुशी जाली ताका पिसो म्हणलें न्ही म्हणून तो वगत रावना सिधा वचून ताका सांगलें कशें तुका पात्रावान पिसो म्हणला म्हणून दुसरे दिसा तो आयलो पात्रा कडेन सायबान बापान तुमी काल आमच्या सजारच्या कडेन म्हाका तुमी पिसो म्हणला गे म्हणून शे तूं काले त्या खातीर तूं तकलीन करताय तूं पिसो न्ही तो पिसो म्हणला गे तशें तोय फाटी गेलो ताका सांगलें तुकाय पिसो म्हणला म्हणून आतां दोगी एक जालें की आतां पात्रांव पिसार नायले गे आमकां कितें तुवें पिसो म्हणलाय म्हणून आमकां कितें तुवें पिशें म्हणलाय दोगी सारूंक आयले ओट्टगो ताका उपरांत पात्रांव म्हणलो की तुवें पिसो न्ही तोय पिसो न्ही हांव पिसो म्हणला की तितल्यार तो उपरांत आयकून फाटी गेलो पात्रांव पिसो न्ही म्हणून सानी थोडे फाटी तुज्या मिसांव खातीर क्रिस्ता खातीर पवित्र खातीर पिसो जायचें पडटा त्या खातीर तुका थोडे पिसो म्हणून घे पुरो तकलीन करनाका सदांच अशी पटल्यान आनी जैत आसा जैता पडलें थोडी थोडी सलवण तुका बगूंक पुरो पूण सलवण ती न्हय कितें म्हळ्यार एक उतर सदांच उडास दवर हर एक कितें उतरोवन तें वता एक रायाक एक देवाक दिल्लें की हें उतरोवन वयतलें दीस टू शॅल पास अवे ताका यशस्वी जैत बरेंपण मेळटा आसतना तो खंयच्याय रितीन तो वडवीकाय पडोवना हंकार उलोवना बागार तो ताचे बरिस्तो जावन उरलो कित्याक दीस टू शॅल पास अवे उतरून येतलें जिणेंत सलवणी बेजाराय कंत निराशा आयिल्ल्या वेळार त्याच वेळार त्याच रितीन घेतलें काय तो कंगाल जावना देदेस्पर जावना निराशवना बिकॉज कित्याक म्हळ्यार हें उतरून वयतलें दीस टू शॅल पास अवे त्या देखून तुजें जिवीत सदांच देवाक समर्पिल्लें जावं म्हूण आशेतां मदर तेरेचें उतरां हांव उडासा करतां मदर तेरेसा ह्या जगाक उद्देशून एपडी म्हणाले यू आर नॉट कॉल्ड टू बी सक्सेसफूल but you are called to be faithful. You are not called to be successful, but to be faithful. त्या देखून जिणेंत मिसांवांत एक ज्या जागसान सदांच यशस्वी ह्या जाग जायचें म्हणून तुवें आशेच्या बदलाक हांव खालतो जावन विश्वासी एक ह्या जाग जावन खुशी व्हरता तुवें सांगलां जालें आनी तेंच तुका जिणेक आदार जातलो पाप सेंट फ्रांसीस सांगतालो पाद्रा विशयांत मेंटेन युअर आयडेंटिटी मेंटेन युअर प्रिस्टली आयडेंटिटी एक ह्या जगाचें वडवीकाय आनी ह्या जगाचें ते कितें म्हणटात ताचें तें एक घमंड आय ते तुवें उरोवन घेजय भंय ह्या जगाक सोंपता तसलें नेसाप सोंपता तसलें उलोवणें सोंपता तसलें जिवीत आनी त्या मार्फत आनी क्रिस्तांव तुका साज जातलें त्या देखून तुका असलें ह्या जगपणाचें मिसांव चलोवन वचच्याक ह्या कार्मेलीन मेळांत विस्तार मेळांत काळ्या लोबांत ताका विस्तार मेळ आसा तांचें वावर आसा आनी सांगात विस्तार त्या पवित्र सभेंत तुजें मिसांव सुपोळ जावन म्हण आशेतां आनी हांगा साज आसल्या सर्व कार्मेलितां तर्फेन आनी फिर्गस लोकां तर्फेन देवप्रजे तर्फेन तुका हांव बरें मागतां देव तुका बरें करूं तुजें ह्या जगपणाचें मिसांव सुपोळ करूं थँक्यू आमचो ग्लासांत हातांतलो ग्लास उखल्यांगी बरें मागीर आनीक चियर्स फादर जोसेफान सांगलें
ते याजकान हांव पिसो म्हूण सांगलें पूण जर आमचो फादर स्टॅनी त्या जाग्यार आसलो तर तो सांगता आसलो हांवें सांगूंक वचूना म्हणून कित्याक आमचो फादर स्टॅनी इल्लो शाणो दायकन बसात. फादर जोसेफ देव बरें करूं. तुमच्या फिरगजेंत आमच्या फादर स्टॅनीन सेवा दिल्या, तुमी देख दिल्या, ताका प्रोत्साह दिला, मार्गदर्शन दिलां. देखून आतां फादर स्टॅनी मुखार येता. फादर जोसेफ मास्करनस तुमी मुखार येवचें. फादर स्टॅनी आतां तुमकां मान करतलो. बाप स्टॅनी पिंटो कुटुंबांत जल्मोन आयिल्लो. आवय बापयची देणगी ताच्या जिवितांत जायती आसा. जिविताची देणगी ताका जिविताचें देणें ताका दिलां, शिकप दिलां. ह्या संदर्भार बाप स्टॅनी आतां फुडें सरता आनी कुटुंबादारांक फुलो जलो घालून मान करता. फादर स्टॅनीच्या भावान आनी वनयेनी मुखार येवचें. जिविताच्या देण्याक देव आपोवण्याक हे वर्तें भाग देवान आपल्या पुताक फावो केल्याक देवाक अर्गां दिवन आतां तांच्या पुताक पप्पा आनी आकय आतां फादर स्टॅनीक मान करतात. चलो तुझ्या गळ्यात आसून दी फादर स्टॅनी. देव बरें करूं. तुमी बसका घेवची. गायन म्हणटना आमचे सगळ्यांचे मन फुलता, संतोष बरी जाता. आनी आतां नव्या याजकाक उल्हासाचें गीत गावन अभिनंदन पटोवंक मुखार येतात देवशास शिकचे आमचे कार्मेलगुड्याचे कार्मेलीत भाऊ. पहिले तुमकां पटलाव करूंक सोम्या उठून भायर सरल्या तुर्तान सगळें सांडून मेल्किसेदेकाच्या वर्गांत तुमी सोबता क्रिस्ताक न्हेसून शेगुणी जिवीत बांदता मोगा
मोगाचे तुरे घेऊन उल्हास पटयता दिनवाशी काळजान देवाक अर्गां भेटयता मोगाचे तुरे घेऊन उल्हास पटयता दिनवाशी काळजान देवाक अर्गां भेटयता संतोषाच्या गितान बोगणा उसारता सर्गीची बेसावां तुमचेर मागता संतोषाच्या गितान बोगणा उसारता सर्गीची बेसावां तुमचेर मागता बोऱ्या गवळ्याची देख सदांच तुमी घेया अर्दीस तुमकांच मोडून हेरांक दिया रडतेया काळजांक बुजावण हाडून येया शांती समाधानाचे हातेर जाया मोगाचे तुरे घेऊन उल्हास पटयता दिनवाशी काळजान देवाक अर्गां भेटयता मोगाचे तुरे घेऊन उल्हास पटयता दिनवाशी काळजान देवाक अर्गां भेटयता संतोषाच्या गितान बोगणा उसारता सर्गीची बेसावां तुमचेर मागता संतोषाच्या गितान बोगणा उसारता सर्गीची बेसावां तुमचेर मागता सर भावाने दयाकर मुखार येवचें हांगा दयाकर वेदी वयर येवचें मधुर ताळयान हें उल्हासाचें गीत ते गावून आमच्या नव्या याजाका उल्हास पडयल्या मात्र न्ही हेच्या मिसाच्या वेळार बरें खोयर करून भक्तीपणान भाग्य येवंक आमकां ताणें कुमो केला देखून आतां फादर स्टॅनी तांकां आतां उगडासाचे काणेक दिवन मान करतले देव बरें करूं बाबानो शानीक आसा एकलो सुदाट्टू ग्लेवेन आनी ताजे वनीर मुखार येवचें आनी फादर शानी तावन जेलेसो मान तुमी स्विकार करूंक हांव आपोवन घेता देव बरें करूं आमच्या प्रोविन्शियल बापांक एकलो सेक्रेटरी आसात फादर विनोद ताका दाळे प्रोविन्शियलाच्या फाटल्यान गोवन आसतात तशेंच बिस्पाक तुमी पळयत एकलो सेक्रेटरी आसता बिस्पूकय येता सेक्रेटरी ते इंत येता आनी फाटल्यान एक बॅग पोतें आसता बेतकाटी आनी मायटर आतारकान घेवन ते वचून आसता तशेंच हांवें काल पोरतां पळोवन आसा फादर स्टॅनीच्या फाटल्यान एकलो सेक्रेटरी आसा बॅग कान येवन फाटल्यान वचोंत आसता हांव उलो करता ब्रदर एन्सन दायकर मुखार येवचें ते कोडयाळ DSC सर्वल्ले येदोळ डिग्री मुग्दोन आनी मुखार ते फिलॉसॉफी करतात हांवें ताका सांगलें सेक्रेटरी म्हणून
ते हांगा आसात. आतां फादर स्टॅनी तांकां मान करतात. देव बरें करूं. हॅन्सनान म्हाका सांगलें तूं सेक्रेटरी म्हूण सांगा नाका. हांवें सांगलें स्टॅनीन तुका हें बाग फावो केला आनी देवाक अर्गां दी म्हूण सांगलें. विसरूंक जायना तांचे सांगतपण. जायते सरवरले, थोडे फाटीं गेले आनी थोडे देव आपोवण्यांत घट्ट रावले. सांगाता वाडले, जियेले, एकामेका जाणा जाले, गरजां पावले. देखून विसरूंक जायना तांचे सांगतपण. आतां फादर स्टॅनी ताच्या सांगात्यांक तो मान करता. देखून त्या सांगात्यांनी 4 जाण येदळचो याजाक जाल्यात आनी 2 जण दियाकोन मुखल्या दिसांनी याजाक जाताले. तशेंच फादर ब्रदर ऑल्विन आनी एल्स्टन ताजे बॅचमेट दयेकर मुखार येवचे आनी वो मान तुमी नव्या याजकांत स्विकार करचो. नव्या याजकांनी मुखार येवचे. देव बरें करूं. एका कुटुंबाच्या भावार्थांत फिरगज याजक वा विगार असो देणगी जायती आसा आनी आयचे दिसा आमच्या संगत हजर आसात बोरी मार फिरगजेचे विगार. हांव विनंती करता तुमी त्या एकान फुडें सरचे आनी नव्या याजकाक उल्हास पटोवन 2 उतरां उलोवंक हांव विनंती करता. वेदीर सोपचे आमचे फिरगजेचे नवे याजक मानादीक बाप स्टॅनी लिस्टन पिंटो, तसो बापाय मानेस्त अमरोस पिंटो, तशेंच आकई प्रोविन्शियल बापानो, फजीर फिरगजेच्या विगार बापानो, फादर स्टॅनीच्या मोगाच्या कुटुंबादारानो, नव्या याजकानो, कार्मेल मेळाच्या याजक बाबानो, तशेंच सर्व हांगासर हाजीर आसच्या याजक बाबानो आनी मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो,
एका फिरगज बिगाराक असलो संदर्भ मेळचो भोव उणो पण तो अभिमानाचो. आज हांगासर हांव उबो आसा पूण म्हज्या आदीं ह्या फिरगेजेंत बिगार जावन सेवा दिल्ल्या बिगार बापांचोय पात्र बाप स्टॅनीच्या जिवितांत खंडीत आसा. आज आमकां सगळ्यांक हांगासर हाजीर आसल्या सर्वांक बाप स्टॅनीच्या पयल्या मिसाच्या संभ्रमाच्या दिसाचो उल्हास पळोवचें भाग फावो जाला. आनी भाग म्हण ते बाप स्टॅनी याजक जाल्ल्याक मात्र न्हय, ताच्या सांगाता ताच्या मा बापान आज हो दीस उबो केला. कित्याक ताच्या आवय बापायनी ताका याजक जावच्याक धाडिल्लो, समर्पण दिल्लो, ओपन दिल्लो. देखून आज तितलो सुमान फादर स्टॅनीच्या आवय बापायक फावो. ताची आवय 2 वर्सां देबादीन जाल्या, तिका ससनाचो विशय आमी मागता. कडी जावन सर्गी राजा तावन दराड बेसांव आपल्या पुताक ती मागून धाडटली. हांगासर वेदेचेर आसा बाप स्टॅनीचो बापाय मनेस्त आम्रोस पिंटो. कुडीन तो मोटवो आपलें जिवीत कुटुंबा जिवीत कश्ट तरी धैर्यान बाबार्थान सांबाळचो. दोगूच पूत तरी दोगांचो भुरगीं तरी एकल्या पुताक देवाच्या सुमयाच्या शेतांत वावर करच्याक ताणें उदार मनान धाडलेलें आसा, ओपन दिलेलें आसा. आनी आज आपल्या पुताच्या कुशीक बसून संतोष भोगचें भाग ताचें. देखून हांगासर हाजीर आसच्या सर्व याजकांचे नांवी, बाबा भयणींचे नांवी, तुमच्या सोमेस्तांच्या नांवी पयले सुवातेर मानेस्त आम्रोस पिंटोक अभिनंदन पटयता, उल्हास पटयता, शाबासकी म्हणटा. ताच्या सॅक्रिफिसाक देव 100 वंट्यांनी बेसावान दिवन मागता. आयचे हे भाग मानेस्त आम्रोस पिंटोचे. मुखलें भाग हांगासर फुडें आसच्या तुमचें. देखून हांगासर हांवें दिवचो उलो हो प्रत्येक जावन आमच्या फिरगस घरांक. आमच्या फिरगस कुटुंबांत आज एक तात्कालीक विराम पडला. फादर स्टॅनीच्या उपरांत ह्या जगपणाच्या तरबेतींत आसचे कोणी नात. पूण हो विराम तात्कालीक, पूण तो फुडें वचूंक जाय. मनेस्त आम्रोस पिंटोच्या कुटुंबाची देख घेवन सांगाताच मनात एक बाप स्टॅनी हांच्या त्या जिविताचें प्रेरण घेवन हांगासर आशिल्ल्या वडिलांनी तुमच्या भुरग्यांक देवा पावण्याचें तें देणें देवान दिवचें तांच्या मतीन घालून, तांच्या काळजांत वाडाशें करून देवाच्या शेतांत तांणी फुलोवंक. आनी एक तुमी हांगासर वेदीचेर तुमच्या पुता ह्या दुवेसांगाता बसचें भाग तुमकां फावो जाताना तो संतोष जाय की व्हरतो. तो संतोष तुमचो जावं म्हणून हांव आशयतां आनी मागतां. मनात एक बाप स्टॅनी हांचे विशांती दुळूस मनात एक बाप जोसेफानी सांगलां, हांव चडीत सांगोंक वचना. बदलाकांच हांव इतल्यान सांगता, परवडतीच्या दिसा शिमोगा दीस जिच्या गवळी बापांनी प्रवचना वेळार एक उतार सांगलें, तुमकां देवान सोम्यान विंचलां तुमची सामर्थ्य पळोवन न्हय, तुमची तालेंतां पळोवन न्हय, तुमची देणी पळोवन न्हय, बगार तुमी प्रामाणीक देखून. देखून बाप स्टॅनी फाटल्या 1 वर्साची वळख म्हाका आसा आनी हें प्रामाणीकपण ताचे थंय धर तें कळटा. सादो तो, खालतो,
देखून जें कितें फाटल्या एका वर्साच्या अनुभोगान हांवें सांगचें इतलेंच बाप स्टॅनी खलतो बळो प्रामाणीक याजक आनी फुडेंय तशेंच ताची जिणी जावं म्हणून हांव मागतां. मगळ बाप स्टॅनी आज हांगासर जोमोसच्या सकडांचे नांवी हांवें तुका बरें मागून सांगचीं उतरां सांगाताच ह्या जगपणाच्या जिविताची ती घोडसाणेची उतरां ह्या कोडसाणेची उतरां इतलेंच. म्हज्या याजकी दिक्षेच्या उपरांत पयल्या मिसाच्या त्या दिसा एका याजकान म्हाका बरें मागता आसतना ही उतरां सांगिल्लीं. ती उतरां आजून उडास आसात आनी ती उतरां सदांच खरीं जाल्यांत जातात. ती थोडी आडूक जावं पुरो. म्हणत एक बाप स्टॅनी तुमचे हात ते लायल्यात पवित्र केल्यात. येदोळूच या आनी फुडें सबारा ह्या पवित्र केल्ल्या हाताचे उमो घेतली. तुमचो हात धरून तुमकां बरें मागतली. तुमचो हात धरून बेसांव विचारतली. पूण उडास दवरा तेच हात थोडी खिळायतली. देखून ते खिळावचो संदर्भ येता आसतना म्हजे पवित्र हात खिळायतात म्हणून बेजार करिनाकात. आज तुमकां जायते झेले घालतले पूण एक नंतर आनी एका घडये तेच झेले भाले जातले. देखून बेजार करिनाकात. एका याजकाचें जिवीत भाग्यवंत हप्त्याचें जिवीत. मान होगळाप अभिनंदन उल्हास ह्या सर्व मुखांत्र आरंभ जाता तरी फुडें कश्टांचें जिवीत निमाण्या ब्रेस्ताराचें तुवें तुकाच समर्पीत करचें. सांगाताच निमाण्या शुक्राराचें सर्वस्व तुवें खाली करचें. पण थंयसर चाकेर जायना. बदलाक हें जिवीत पुनर्जिवंतपणाच्या जैतान बदलता. म्हणजे तुका आपयलोलो मागलोलो तो सुमी तुजें जिवीत संतोषान भरता उल्हास भरीत करता तें विसरानाका. हाके करच्या फुडें हांव म्हज्या तरबेतीच्या हंतार सुमार 25 वर्सां आदीं मिसांव गांवाक बिदर मिसांव गांवांत आसता आसतना म्हजी रिजन्सी करता आसतना तवळचे दीस तवळचे वर्सां कश्टांचीं. आनी आमच्या तरबेतीच्या वेळार म्हाका म्हज्या आत्मीक डिरेक्टरान एक उतर सांगलें म्हाका आनी म्हज्या सांगात्यांक. तुमच्या जिवितांत कश्ट येतात. तुमच्या जिवितांत दूख येता. पूण एक सुरो रडनाकात. तुमच्या कुडाक वचून रडनाकात. तुमच्या बिछाण्यार या हांतुळणार बसून या आड पडून रडनाकात. जर तुमकां दूख आसा तें भायर घालिजे. तुमकां खूब रडाजे तर एक बरी सुवात आसा आनी ती सुवात जावन आसा एक सुरो आसल्या त्या सोमया सांगाता तुवें एक सुरो जावन सांगात दिवन रडचें. ताबेरनाकला मुखार बस आनी तुका कितलें रडोंक जाय तितलें रड. त्या सोमया लागीं खूब माग तुका जायतें बेसांव मेळटलें. म्हज्या याजकी जिवितांत हेंच हांवें केलां आनी सोमयान म्हाका धदोशी मापान संतोश दिला. बापस्टॅनी तुजें जिवीत सूख संतोशाचें कश्टां दुखांचें अनवराचें जाल्ल्या वेळार तो सोमी तुजे सांगाता आसा म्हणलें उडास दवर. देखून बापा फ्रांसिसाचीं उतरां ह्या रितीन आसात. ह्या साकाचें जिवीत संवसारी चिंतपा प्रमाणे पळयतना एक सुरपणाचें तो एक सुरो. पण कितें तो एक सुरो न्ही. बदलाक तो सोमया सांगाता चमकोचो. सोमया सांगाता रावचो. सोमया खातीर जियोवचो आनी सोमयाक आनी एकल्याक दिवचो. देखून हांगासर जोमोसच्या सोमेस्तांच्या नांवी बाप स्टॅनी तुमकां सर बरें मागता. आनी जें तुमचें याजकी जिवीत तुमी आरंभ करतात त्या याजकी जिविताच्या सुरवातेतावन फुडें तो सोमी तुमकां राखून दी सांबाळून दी. तुमच्या जिवितांत सूख संतोष दिवन दी.
ह्या दुकान वारेत आसतना कितेंच भियेन आसतना हांव सोमयान म्हाका आपयला. सोमया सांगात हांव रावतलो, सोमया सांगात आजी येतलो म्हणल्या त्या खंडीत घट निचेवान तुमचें जिवीत पवित्र करा. आमी सर्व हांगासर आसलेलीं तुमचे सांगाता आसांव, तुमचे पासोद मागतांव. हांगासर प्रोविन्शियल बाप आसात, तुमकां खंयसर खंयच्या मिसावाक धाडटात म्हणून थोड्या दिसांनी कळटलें. कणी जावन तुमचें मुखलें जिवीत तो सुदैव राखून व्हरतलो, आपल्या भेसावांनी भरतलो. तुमकां आपल्या मोगाळ सांगातपणान तुमचें ह्या जागी जिवीत पवित्र करतलो म्हणून मागून आशेवन म्हजी 2 उतरां आखीर करता. देव बरें करूं. देव बरो गुरु फादर नवीन ह्या फिरगजीचे विगार जायती आध्यात्मिक कुमोक ताणें दिल्या. फादर स्टॅनीच्या बगलेक ते रावल्यात, संगतपण ताणें दिल्या. उपकार बावडून आतां फादर स्टॅनी मुखार येता. फादर नवीन ह्या फिरगजीच्या विगाराक मान करता. दायकन फादर नवीन तुम मुखार येवचें आनी हो मान फादर स्टॅनी हांव स्विकार करूंक हांव विनंती करता. देव बरें करूं. एका ह्या जगाचें तरबेतीचें वरस फकत 1 वर्स न्हय, हंताचें जावन आसा. आनी हंताच्या वेळार जायत्या व्यक्तीन म्हत्वाचें पात्र घेतात. प्रत्येक जावन त्या तरबेतीच्या घराचे सुपिरियर आनी तशेंच फॉर्मेटर तरबेतीदार. तो आज ह्या हंताक पावला फकत ताणें दिल्ल्या सल्ला मार्गदर्शना लागून तो आज ह्या जाग जाला. देखून सर्व सुपिरियर तर्फेन आतां प्रस्तुत सुपिरियर जावन आसे फादर मेल्विन देखून तुमी मुखार येवचें. तशेंच सर्व फॉर्मेटर तर्फेन फादर दीप फर्नांदेस प्रस्तुत फॉर्मेटर जावन आसात, ताणें मुखार येवचें. आनी फादर स्टॅनी हांव हो मान स्विकार करूंक हांव विनंती करता. कुर्साचो सांजू हांव म्हणटा. तूं कार्मेलाक आयलाय फकत एका उद्देशाक, शांत जावंक. हाका उत्तेजन आनी आध्यात्मीक मार्गदर्शन दितात आमचे आध्यात्मीक गुरू. देखून फादर स्टॅनीच्या जिवितांत जायते आध्यात्मीक गुरू आसले, तांणी उत्तेजन मार्गदर्शन दिलां. सर्व आध्यात्मीक ह्या जगा तर्फेन आतां मुखार आपयता फादर आर्चिबाल्ड गोन्साल्वेज. तुमी मुखार येवचें आनी हो मान फादर स्टॅनी हांव स्विकार करूंक हांव विनंती करता. फादर जोसेफ भलायकेची उतरां उलयतना तांणी म्हणलें फादर स्टॅनी एक पटी संबंध जोडटा तर मागीर तो काट करना.
आनी ताका साक्स फिरगजेची हांगा फजीची फिरगज घरां आसात आनी आतां ही फजीची फिरगज घरां फादर शानेक एका नृत्य मोखांत उल्हास दिसा देखून हांव मुखार आपयतां फजीची फिरगज घरां दायकर मुखार येवचें आनी हे नृत्य मोखांत फादर स्टॅनीक उल्हासूंक हांव विनंती करतां. वर्साच्या पार्टी दिसा पयले पावटी तूं भेटले म्हाका दिसवा लोंगो बाय पळोवन तुका म्हजे खातीरच देवान रचला तुका डॉली म्हज्या डॉली गाडीच म्हजी सगळे तुवें डॉली डॉली म्हज्या डॉली तुकाच लागून जाला हांव जॉली मुझे लागेला नोकरी अरे हो चोकरी म्हणतात म्हाका पोकरी डिस्टन्स तुझ्या शॉक दिंची परी तुझो जीवस करंट फॅक्टरी मुझे लागेला नोकरी अरे हो चोकरी म्हणतात म्हाका पोकरी डिस्टन्स
तुझ्या शॉक दिलची पोरी तुझोची बुस्कारंट बॅटरी तुझे लागी ना बॅटरी रावय कमेंटरी दाखय ना काहे दोगरी अरे टपोरी आय एम सो सॉरी तुझी हाती उंची नाही पोरी अरे टपोरी आय एम सो सॉरी तुझी हाती उंची नाही पोरी चिनार तू दर्याची शान तू पाहून तुला झालो बेहाल गो नजरेन तुझे झाला पिरमाचा मासोलीवानी होते हाल गो हो कोलीवाराची राणी गो तू होईन तुझा मी नाखवा हो कोलीवाराची राणी गो तू होईन तुझा मी नाखवा दाखवून तुम्ही अंगात सरवचे कशें जालें डान्स बरें जालें गे जोरान बरें ताळे पेटया बळ्या इतलें बरें डान्स केला म्हणटाना आमी चिंतयेत पातयेत फादर स्टॅनीन बरी सेवा त्या फिरगेचेक दिल्या म्हणून आनी आतां फादर स्टॅनी तांकां उगडासाची काणे दिता देखून तुमी स्विकार करूंक हांव मुखार आपयता देव बरें करूं आमचे प्रोविन्शियल बाब थंय बसोन आसात तांकां पळयतना इल्लें गंभीर म्हूण दिसता इल्लें स्ट्रिक्ट म्हूण दिसता न्ही जाय कितें इल्लें स्ट्रिक्टूच पूण मोगाळी आनी दयाळी जावन आसात कितेंय सांगतना सुरू करतना एक जोक सांगून सुद्दां ते आराम करतात तांणी उलोवचें उणें काम चड करतात आनी एक विशेश आमच्या प्रोविन्शियलाचे गूण कितें म्हळ्यार ही लिसन्स ते आयकतात आमी उलयतना ते सगळें ते आयकतात देखून स्टॅनीच्या तरबेती वेळार ते आयकूनच आसले आनी ताका आयकून बरें प्रोत्साह आनी सल्ला मार्गदर्शन ताणें दिलां उपकार बावडून आतां फादर स्टॅनी मुखार येता आनी प्रोविन्शियल बापांक मान करता फादर प्रोविन्शियल बाब मुखार येवचें आनी हो मान स्विकार करूंक हांव विनंती करता देव बरें करूं आमचो बाब स्टॅनी एका पोनसा भाशेन तुमी पोनस पळयला पोनस ल्हान आसतना कडगी आसता कडगी निस्तें करयेत नेंगी जून जावचे पयलें कळाक घालयेत मिठा घालयेत पिकिल्ल्या उपरांत गरे काण खावयेत वा विविध तरेचे पोळी करूंक जाता
आनी उपरांत बिकणाय आसा उकडोवन खावंक जाता नुस्त्याक घालूंक जाता कितेंच व्यर्थ निमाणें सारकण समेत गायक गेले येता कितेंच वेस्ट जावना आमचो स्टॅनी एका फोन आसा भशेन तो ऑलरावंडर आत्तां हांगा असल्यान थोड्या वेळा तो आनीकय पावता आंबे आतां कुंबे आतां पावता तितले फास्ट कामांत तो हेळिल्लो मनीस तो विविध काम करून तो शकता आनी हें सत म्हणून सांगून आमच्या प्रांतीया तर्फेन फादर स्टॅनीक उल्हास सोंकू आनी 2 उतरां उलोवंक हांव विनंती करता आमच्या प्रांतीय वडील फादर सिल्वेस्टर डिसोजा. तुमकां सगल्यांक भावा भयणीनो म्हजो माये मोगाचो नमस्कार. हे दीस आमकां संतोसाचे आख्खो मायाचो म्हयनो संतोसाचो आमकां कार्मेलितांक आनी खेरीत भाशेन आमच्या कर्नाटका गोवा प्रांताक कित्याक पयलेर मायाचे पयलेर आमकां 12 जाण 12 धर्मदूत 12 अपोस्ल तशेंच आमकां 12 नवे कार्मेलीत फावो जाले तांणी आपल्यो पयल्यो आंगवण्यो केल्यो. इतलो व्हडलो बॅच वो ग्रूप आमकां वर्सान वरस मेळ्ळो ना पूण ह्या वर्सा आमकां मेळ्ळो. येता त्या वर्सा फकत तेग पूण ह्या वर्सा देवान आमकां हें उपोट देणें दिलां. दुसरेर मायाचे दुसरेर सकाळीं भितरल्या माद्रीच्या कॉवेंतान कंकनाडी थंय एकलेन पयल्यो आंगवण्यो केल्यो आनी ती ह्या संस्थेन भितर सरली. सांजेर 4 जाणांक तुमी तांकां पळयलां आयज आल्ताराचेर ते आसले हे नवे यादनीक ह्या जाग आमकां फावो जाल्यात आनी येता त्या दिसांनी 19वेर आनी 21वेर ह्या मायाचे आमकां आनीक 2 यादनीक फावो जातले. म्हणटच देवाक आमी आर्गां दिता आमकां व्हड संतोश हें उपोट देणें श्रेश्ठ देणें देवान आमकां फावो केलां. सगल्यांनी म्हळें स्टॅनी सोबीत पाद्रियाब आनी जुवांच्या शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा हांव जावन आसा बरो गवळी. जरी तर ग्रेक भाशेन तें उतर आमी सोदलें जाल्यार तें बरो गवळी म्हूण आमकां मेळना पूण हांव जावन आसा सोबीत गवळी. द वर्ड इन ग्रीक इज ब्युटिफूल ऑर एट्रॅक्टीव आनी ही सोबीताय भायली न्हू आमकां यादनिकांक तितली गरजेची न्हय काजर जाताली आमगडे इल्ली इल्ली गरज पडटा पूण आमकां गरजेची न्हय पूण भितरली सोबीताय इंटर्नल ब्युटी आनी देवान ह्या आमच्या नव्या यादनिकाक जायत्या देण्यांनी भरला. फादर स्टॅनी लिस्टन पिंटो 2 नांवां आनी आल्कुन्स. स्टॅनी पिंटो सादारण सामान्य जायते जाणांक ही नांवां आसात. पिंटोय आसा गोंयांतूय आसा हांव गोंयचो आनी स्टॅनी जायते आसात. आमच्या प्रांतांत पासून 2 स्टॅनी आसात. एकलो आफ्रिकेंत स्टॅनी रॉड्रिगीज आनी आनी एकलो स्टॅनी मास्कारेनस कॅनडा गांवांत. लिस्टन नवें नांव. लिस्टन आजून आमच्या प्रांतांत कोणाक आनी ताचो अर्थूय हांव नको घोडेक ताका अर्थ आसा. आमचो ह्यो गोंयचो ह्यो बुदवंत शाणो मालगोडो पाद्रियाब आसा फादर पॉल ताका 90 वर्सां 90 पूण आजून ताचें मन चतूर इज व्हेरी शार्प इन हीज मायंड. तो म्हणटा आदावांक तर आल्कुन्स आसलें. इफ एडम हॅड अ सरनेम खंयचें सरनेम आसतलें आसलें? डिलिमा. आदाव डिलिमा कित्याक लिमा म्हणजे माती मातयेंतलो. ही वॉज मेड फ्रॉम मड. आनी एवेक तर आल्कुन्स आसलें खंयचें आसतलें आसलें? डाकोस्ता. कोस्ता म्हणजे कूस कित्याक तिका आदावाचे कुशींतली रोचली म्हणटच हें ताका आल्कुन्स आसा. पिंटो पूण स्टॅनीक अर्थ आसा. स्टॅनी इज अ शॉर्ट फॉर्म ऑफ स्टॅनिस्लावस. स्टॅनिस्लावस म्हणजे जोयत हाडटा तसलो हू अचीव्स ग्लोरी. म्हणटच तुज्या जिवितांत जायतें जोयत तुवें आपणावचें तूं यशस्वन जावचो पूण तुजेर पातयेवन न्हय. हांव बेंगलोर आसतां आनी थंय जायतीं वर्सां बिशप आर्च बिशप आल्फोन्स मतायस म्हणून आसलो. रिटायर्ड जाल्लो मागीर थंय सेंट जॉन्स मेडिकल हॉस्पिटलांत थंय सेवा आपली दितालो. आनी जेन्ना हांव ह्या हॉस्पिटलांत वेतालो तेन्ना ताका भेट करूंक वेतालो. चड करून तो सदांच लोबार दिसतालो. ही वूड ऑलवेज बी हे कडो पासून आसल्यार रुमान आसल्यार पासून सदांच लोबार आसतालो. एक दीस तो पॅण्ट शर्टार आसलो
आनी एकल्या चेड्यान भुरग्यान ताका पळयलो आनी मांयक सांगलें, माय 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 आयज बीस साहेब मुनीस जाला. म्हणटच पाद्री आमी मुनीस. याज्ञिकी संस्कारणी आमकां मेळ्ळी. आमी आमचो कार्दियाल, गोंयचो कार्दियाल आजचे बीस आतां रोमांक आसा, कित्याक आयज नवो पाप साहेब विचून काडूंक प्रोसेस सुरू जाता. म्हणटच तो सदांच याज्ञिकी मागणी दिता आसतना ही उतरां चडसो तो ही उतरां सदांच म्हणटा, वी डोंट बिकम एंजल्स, वी डोंट बिकम सुपरमॅन. आमी मनीसूच उरता. आमची असोगताय, आवर फॉल्ट्स रिमेन विथ अस. वी आर ह्युमन बिंग्स. आमकां मागणी मेळटा सेवा दिवंक. हे दोन संस्कार आसा, लोगणाचो संस्कार आनी याज्ञिकी संस्कारणी. हे दोन संस्कार सेवे चाकरेचे संस्कार. देव आमकां मागता व्हडले जावंक न्हय, अभिमानान भरूंक न्हय, पूण दुसऱ्यांची सेवा करूंक. म्हणटच हें सदांच पादस्ट्यांनी तुवें मनान दवरचें. ताका सांगला ते भाशेन जायते गूण आसा आनी सांगूंक ना ते गार्डनींग, स्पोर्ट्स, पूण आस्त्या स्वभावाचो. म्हणटच ह्या गुणांनी तुवें अदीक अदीक लोकांक जेजूशी हाडचें. आयज आमचो दिनवास सगल्या ताच्या घरच्यांक, खेरीत भाशेन ताच्या बापायक आम्रोज पिंटो, आम्रोज हें बरें नांव. तो मिलानचो. हांव थंय तीन वर्सां मिलान आसलो. थंयचो वो फांकी बीस साहेब आम्रोज. आनी ताका बीस केन्ना नेम्यारलो जेन्ना तो पवित्र स्नानाची तयारी करतालो. पवित्र स्नान पासून ताका मेळूंक नासलें. ही वॉज जस्ट अ कॅटिक्युमन. तयारी करतालो बावतिजमाक पवित्र स्नान घेवंक. आनी तेन्नाच एका भुरग्यान उलो मारलो खंय, आम्ब्रोज एज बिशप. वो आम्ब्रोज बिस्प जावंक ना, बापूय जालो, पूण स्टँड इन बीस जावचो. हो आमचो आवंडो. देवान तो ताका विंचला जाल्यार बीस जावचो. सायज मातशी आनीक वाडूंक जाय. वयल्यान जावची ना, पूण सायडीनी तरी जाल्यार मागीर बिस्पाची सायज येतली. सो वी प्रे दॅट गॉड मे यूज हिम एज हिज इंस्ट्रुमेंट. सो आम्रोज तुमकां काळजांत तान देव बरें करूं म्हणटा. हो तुमचो पूत तुमी आमकां दिलो आनी ताची आवय 2 वर्सां आदीं ती देवा आदीन जाल्या. हांगाच तिका निकिपिल्या, पूण वयर थावन आयज ती स्वर्गार रावन आमकां पळयता आनी जेरूळ खंडीत ती तुमकां तुमचे खातीर मागणें करून तुजेर बेसांवां धाडटली. आनी ताचो भाव आतांच इंगेज जाला तो न्हू. मेकळो आसलो जाल्यार कार्मेलितांक हे म्हणटलो आसलो, पूण ऑलरेडी ऑक्युपायड. हय, तुका सगळें तुज्या लोगणाच्या जिवितांत तुज्या फॅमिलीन तुमकां आमी बरें मागता. म्हणटा सगल्यांक तुमकां तिची आखय आसा हांगा मायची स्वाद घेवन एलिजा डिसिल्वा अँड फ्युचर डॉटर इन लॉ दिपिका जुदीत डिसूजा. तुमकां सगल्यांक बरें मागता. देवान तुमचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालचो. बरी मारचो पयलो कार्मेलीत जो आमकां व्हड खुशालकाय भोगता. आनी पदवीगारान सांगले ते भाशेन आनीक कोण नात, सेमिनारीन कोण नात. कालच्या दिसा बेलतंगडी आर्गामीस जालें फादर आवीत. तो त्या फिरगोजेंतलो 12वो कार्मेलीत. तुमकां मोसर जायना गे? हय, म्हणटच धाडात, मागात आनी धाडात. कार्मेलितांक पयले धाडात, पूण दियोसिसींकूय धाडात. दियोसिसीन कापुचीन आसात, दुसऱ्यांकूय धाडात, पूण कार्मेलितांक पयली स्वाद दियात. म्हणटच मागया देव आपोवणी आमकां मेळचे खातीर. आनी आमच्या घरांत मायनस सेमिनरी आशा दिपांत येदळूच 11 जाणां आयल्यात ह्या वर्सा जॉयन जावंक. म्हणटच ह्या सगळ्या आमच्या कार्मेलितां पासून तुमी सदांच मागणें करचें. सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं. तुमचे देवान आशिर्वाद घालचो. आनी कार्मेलितांच्या सगल्यांच्या नांवान सगल्या कार्मेलितांक हांव हांगा आपयता. हांव फादर स्टॅनींग मान करता आनी ताका सगळें बरें हांव उडयता. देव बरें करूं. सर्व कार्मेलिते ह्या जाका मुखार आपयता. सांगात दिवच्या प्रोविन्शियल बापांक.
ए मेस्त्री तुम्ही हांगा रावा, मेस्त्री रावा. आमी सांगात राव. थँक्यू. आणखी आसा मागीर बोला. देव बरें करून फक्त प्रोविन्शियल बापानो आनी सर्व ह्या जाकानो. मुगाचनो फादर स्टॅनी ह्या जाग जाला फकत ह्या जागाक लागून. कळीत आसा की कोण म्हूण? कर्मेलितांची वळख करून दिवन आनी कर्मेलितान ते आकर्शीत करून कर्मेलित वर्देक आपोवन हाडले जावन आसात ताजे तवळचे देवापोनाचे डिरेक्टर फादर प्रकाश दिकुना तुमी मुखार येवचे आनी फादर स्टॅनी तावन मान स्विकार करूंक उलो दिता. कालचे दिसा फादर प्रकाशान सांगलें फादर मेल्विन डिकुनान फादर आविताक एक बॅट दिल्लें खंय. पूण हांवें सदावत फादर स्टॅनीच्या हातांत हांवें पळयलें कटिंग प्लेयर आनी स्क्रू ड्रायव्हर. ते कोणें दिल्लें तें मागीर तुमी विचारा. देव बगरूंग फादर प्रकाश. फादर स्टॅनी आराम करता तर कितें उलोवंक ताजें उलोवणें गोडसाण्याचें उलया उलया आयकोवया आयकोवया म्हणून आमकां आतुराय आसता. तो कशें उलयता एक डेमो तुमकां हांव दाखयतां. सकल देव तुमकां सोमेस्तांक गुड मॉर्निंग. आयकलें गी परत हांव घालतां. सकल देव तुमकां सोमेस्तांक गुड मॉर्निंग. ताणें उलोवची रीत मोवळ्याची आनी उलयतना तें आयकोवया आयकोवया म्हूण बगता. त्यात टोनार आतां काळजाची बोगणां जायत्या दिसांतून बरयली ती बोगणां उपकार बावडोवंक मुखार येता आमचे नवे याजक फादर स्टॅनी. सर्वांक गुड आफ्टरनून. वेदी रस्त्या म्हज्या मोगाच्या डॅडी मम्मी सोगडा सॉंग काडटा ह्या वेळार दट्टू ओणी आके विकार बाब मनादीक नवीन प्रकाश डिसोजा कार्मेल मेळाचे वडील मनादीक बाब सिल्वेस्टर डिसोजा पचीर पिरगजीचे विकार मनादीक बाब जोसेफ मस्कारेना तशेंच ह्या मटवांत आजाराच्या सर याजाक आनी धर्मीक भाव भयणींक म्हज्या मोगाच्या कुटुंबादारांक सैऱ्यांक बोरीमार फिरगजकारांक पचीर फिरगजकारांक वमतपदा फिरगजकारांक इश्टांक तशेंच म्हजेर मोग दवर म्हज्या संतोशांत वांटेली जावं हांगासर आयलेल्या सर्वांक म्हजो प्रणाम. मेच्या 2 तारीख म्हज्या जिणेंत विसरूंक जायना तसली घडी म्हज्या जिविताचो भोव संतोशाचो दीस. म्हज्या ल्हानपणाचें सपन जारी जाल्लो भोव पवित्र आनी बागी दीस. जेजू क्रिस्तान म्हाका विंचून पवित्र करून त्या ल्हान माकोन ताचो येजाक जावन अभिशेक केल्लो बागी दीस. हिंसर उगडास काडून देवाक अर्गां दिता आसतना म्हज्या फिरगजेन पयलें अर्गां बलिदान भेटोवचें वर्ते भाग देवान म्हाका फोव केल्ल्या खातीर देवाक सदांच हांव अर्गां दितां. ह्या वक्ता समयाच्या अल्तरेर सोडोवंक आदार दिल्ल्या सर्वांचो उपकार बावडून तांकां म्हजो मान पाठोवंक हांव हांगासर उबो आसा. पयले सुवातेर काळजाच्या गुंडायेतावन हांव उपकार आठयतां म्हज्या मोगाळ डॅडीचो तशेंच हांव उगडास करता देवान देन म्हज्या मम्मीचो. म्हाका ह्या संवसाराचो उजवाड पळोवनचे बाग फोव केल्ली जल्मदारां ती म्हाका ह्या जाग जावंक प्रेरण दिल्ली ती बागी जावन आसात. तांची ती सादी कश्टांची त्यागाची जिणी म्हाका सदांच प्रेरण आमकां बरो फुडार दिवच्याक तांणी दीस रात व्हांवन काडलां. जायते सॅक्रिफायस तांणी केलां. निरंतर मागणी तांणी भेटयल्यांत तांच्या त्यागाक देव तांकां 100 वांट्यांनी आशिर्वादांनी बरोवं. मोगाच्या पप्पा मम्मी भाव रोशन तशेंच मुखली वणी दिपिका तुमकां हांव तुमच्या ह्या परमीत मोगाक आनी त्यागाक आभारी जावन आसा आनी देवाच्या आशिर्वादा तुमचे वयर मागता. मोगाचो भाव आमी दोगूच भुरगीं हांव हांगासर आसा आनी भाव मुखार बसलां. म्हज्या ल्हानपणांत हांव आज म्हणसर म्हाका
सर रितीन आदार दिल्ल्या म्हज्या मोगाळ भाव रोशन पिंटो तुजो हांव उपकार बावडटा. म्हज्या ह्या जागी तरबेती वेळार दिल्लो सर सहकार उत्तेजन आनी आदार विशेश जावन आसा. हे कार्यक्रम बऱ्यान मांडून हाडूंक आदार दिला. कालजातावन उपकार बावडटा आनी देवाचो आशिर्वाद तुजेर मागता. पदन आनी मदन म्हज्या पवीस नाना वेळार म्हज्या आवय बापूय सांगाता म्हज्या आत्मीक जिणेची जतन घेवन म्हाका सरितीन तुमच्या मागण्याचो आनी मोगाचो सहकार दिल्या. पदन लॉरेन्स डिसोजा, मदन ज्योती डिसोजा, तुमकां म्हजे दिनवास तुमी मुखार येवन म्हजे तावन मान स्विकार करूंक हांव तुमचे लागीं विनंती करता. पदन लॉरेन्स डिसोजा आनी मदन ज्योती तुमी हांगासर मुखार येवचें. आमच्या प्रांती वडील बापांक भोवमान अधिक बाब सिल्वेस्टर डिसोजा आनी ताच्या सर सल्लागारांक आनी म्हाका सरितीन कुमो केला आनी आदार दिला. तुमकां काळजातावन हांव देव बरें करूं म्हणटा. कार्मेलीत मेळाक भरती जाताना व्हडा मोगान आनी संतोशान उत्तेजन आनी प्रोत्साह दिल्ले म्हजे आदले विगार बाप जेराल्ड पिंटो हांगासर आसात. नवीन पिंटो, फादर मेल्विन नोरोना, फादर ग्रेगरी हांगासर आसात पिरेरा. तुमकां म्हजे दिनवास म्हज्या कुटुंबाच्या नांवान तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रस्तुत विगार बाप मनादेक बाप नवीन डिसोजा सद्या स्वभावाचे मोगाळ मैपासी सदांच आसनमुखी. फाटल्या एका वर्सांतावन फिरगजेंत आपली निस्वार्थी सेवा दिवन आसात. तांची मागण्याची आनी साथीचीनी म्हाका सदांच प्रेरण जावन आसा. आयचे हे कार्य बऱ्यान जावंक विगार बापानो तुमी सरितीन सहकार दिल्ल्याक तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव उपकार बावडटा आमच्या आदल्या प्रांती वडील बापांचो मनादीक बाप आर्चिबॉल्ड गोन्सालेस, मनादीक बाप चार्ल्स सरावो, मनादीक बाप पियूस सोज आनी मनादीक बाप जॉर्ज संतुमायर हांचो. हांचे बराबर विविध अंताच्या तरबेती वेळार वडील जावन आसलेल्या मनादीक बाप जेरोम ब्रागांजा, आर्चिबॉल्ड गोन्साल्वेज, विल्फ्रेड रॉड्रिगस, लॉरेन्स डिमेर्लो, विलियम मिरांदा, चार्ल्स सेरावो, मेल्विन डिकोना, रुडॉल्फ पिंटो आनी जॉय फ्रांसीस हांचो. तशेंच विविध अंतर म्हजे तरबेतदार जावन आसल्या लिगोरी क्रास्टा, आजीज रॉड्रिगस, जीवन थावरो, विनोद लोबो, लॅन्सी लुवीस आनी दी फेर्नांडीस हांचो हांव उपकार बावडटा. आनी आत्मी दिरोद जावन आसले बाप जॉर्ज संतुमायर, लॅन्सी मेंडोन्सा, मायकल मॉरिस, फादर आल्विटो आनी वॉसवर्ल्ड क्रास्टा हांकां हांव आभारी जावन आसा. प्रतिरितीन हांव काळजातान उपकार बावडूंक अशें येता. म्हाका कार्मेल वर्दीचे वळख करून दिवन म्हाका कार्मेलीत वर्दीक वाड दाखयल्ले बाप प्रकाश डिकुन्ना आनी रिचर्ड सल्डना हांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. मोगाळ येजाक बापानो हांव हांगासर आज उबो रावंक तुमचो पात्र अपार जावन आसा. तुमी केल्ली ती सेवा हांव केदींच विसरना. तुमी दिल्ल्या त्या सहकार आनी आदाराक हांव उपकार बावडूंक आशें येता आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. हांव प्रत्येक रितीन उगडास काडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा बाप जोसेफ मास्कारिनास फजीर फिरगजीचे विगार. तांच्या फिरगजीन म्हाका म्हजी दियोकोनाची सेवा दिवंक अवकाश करून दिला. मात्र न्हय सर्तीचो पाठिंबो आनी आदार दिला. तशेंच आयच्या दिसा म्हाका बरें मागिल्लें तुमकां हांव उपकार बावडटा. विगारां सांगाता सगळ्या फजीर फिरगतकारांचो हांव उपकार बावडटा. तुमी सोरंगासर आसात तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या कुटुंबाक तशेंच म्हाका सर रितीन आदार दिल्ल्या म्हज्या सर बापूंचो, मावश्यांचो, आकाईचो, मामाचो, मामयेचो तशेंच म्हज्या सर काजिन्साचो काळजातान उपकार वाटयता. आतां हांवें नांव आपयतना तुमी सर्वांनी मुखार येवन हो मान स्विकार करचो. गळाई करिनासतना बेगीन येवचें. दानवेल बापू आनी लिली मावशी तांची भुरगीं लिना, लविना, विन्सेंट, विलियम, अविता सर्वांनी हांगासर बेगीन मुखार येवचें आनी म्हजें जावं मानाचो स्विकार करचे. उपरांत इजिदोर आनी लुसी मावशी तांची भुरगीं आनी शरणिता, सुजिता, सविता आनी सरिता तुमी तयार आसचे आनी तुमी मुखार येवन म्हजे जावं मानाचो स्विकार मानाची काणी स्विकार करची.
फेलिक्स पिंटो आनी मेर्सिन मावशी तांची धूप लावया. आके एलिझा डिसिल्वा तिची भुरगीं अनिता पेल्सी विनीता लावेना आनी मुखार येवचे म्हजे तावनो मानाची काणयेक स्विकार करची. उपरांत डेनिस पिंटो आनी एनी मावशेन तयार आसचे. बापू फेलिक्स पिंटो एनी मावशी आनी डेनिस पिंटो मुखार येवचे. थॉमस पिंटो आनी अनिता मावशी तांची भुरगीं एनसन पिंटो आनी टिना पिंटो आनी मुखार येवचे. उपरांत तांच्या उपरांत हांव उकडास करता देवादीन माउरीस मामासो तशेंच तांची पोतीन पेल्सी बेर्नाडीस तांचे कुटुंब मुखार येवंक तयार आसचे. वालेरियन आनी जेसी फर्नांडीस तांचे कुटुंब हांगासर मुखार येवंक तयार आसचे. मागीर लिना मावशी आनी कुटुंब रोजीर मावशी आनी कुटुंब तुमी तयार रावा हांगासर मुखार येवंक. हांव प्रत्येक रितीन मान पटोवंक आशेता धीरज भाऊजी तुमकां तुमी हांगासर मुखार येवचे आनी वो मान म्हजे तावन स्विकार करचे. म्हज्या ल्हानपणायर म्हाका लालन पालन कर म्हजी जतन घेवन म्हाका जेजूच्या जिरपणान जिवंक आदार दिल्ल्या देवादीन अल्बर्ट पिंटो माय मगदलीन पिंटो हांचो हांव उगडास करता. तशेंच म्हजी मम्मी देवादीन बेनेडिक्टा पिंटो तशेंच देवादीन लुईस डिसिल्वा मामू आनी मावशी इजाबेला हांचोय हांव उगडास करता. देव तांकां ससून विशय फावो करून तांकां तांच्या सर्गीच्या राजांत एक जावचे बाब फावो करून दी म्हूण हांव मागता. हांव उगडास काडूंक अशेता म्हजी सांगाती जावन आसचे बाब प्रितेश टीव क्रास्ता, बाब प्रणय पिरेरा, बाब आविद पायस, दियोकोन जेस्विन बिनॉय, दियोकोन मोविन पिरेरा, बाव एल्स्टन मोंतेरो, बाव ऑल्विन डिसोजा हांचो आनी आमच्या आदी गेल्ले आनी उपरांत आसात आमचे सांगाती भावांचो
म्हज्या ह्या 11 वर्साच्या पैनार तांणी म्हाका जायतो सहकार आनी फाटीमा दिला. तुमच्या ह्या मोगाक हांव आभारी जावन आसा आनी तुमकां समेस्तांक एका सुत्रान हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव देव बरें करूं म्हणटा. फजीर फिरगज कुवेंताच्या सर धर्म भयणीचो आयच्या अर्गमिसाच्या बलिदाना वेळी सर तेन कुमो केल्या फजीर कुवेंताच्या वडील आनी सर धर्म भयणीक हांव देव बरें करूं म्हणटा. कुवेंताचे वडील सिस्टर जॅनेट माचादो तुमी मुखार येवन वो मान स्विकार करूंक तुमचे लागीं हांव विनंती करता. आईचे तशेंच म्हज्या वर्देचो सांबाळ बऱ्या रितीन जाय जाय थर सांतुजेक समर्पिल्ल्या कुवेंताच्या सर सांद्यांनी जायती मिनत आनी वावर केला. सर सहकार दिल्ल्या वडील मनादेक बाब मेल्विन डिकोना, तरबेतदार मनादेक बाब स्टीव दी पेर्नाडीस, पुणशेताचे डिरेक्टर मनादेक बाब स्टीवन पेरेरा आनी सांतुजे कुवेंताच्या सर प्रादेंक आनी सर बापांक हांव आभारी जावन आसा. म्हजेर मोग दवरून पयस आनी लागीं जावन येवन आयच्या ह्या समारंभात भाग घेवन म्हजे खातीर मागल्या तशेंच सांगाता मिसाचें बलिदान भेटयल्या सर कार्मेलीत प्रादेंक DSCच्या येजंकांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच बेतानी आनी अर्सुलेंट मेलाच्या धर्म भयणींक सेक्युलर कार्मेली सद्यांक बाळक जेजू पुणशेतांत आमकां पाठिंबो दिवच्या संघ संस्थांच्या संद्यांक सर म्हज्या कुटुंबदारांक इश्टांक म्हजेर मोग दवरून आयच्या ह्या कार्यक्रमांक आयल्या तुमकां सर्वांक एका सुत्रान हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या अर्गमिसाच्या बलिदाना वेळी भोव अर्थभरीत शर्माव दिल्ल्या बाब जस्सी सिदाकाटे तशेंच आयचे दिनवसणेचे कार्य निर्वहण केल्ल्या बाब अश्वथ डिसोजा हांचो हांव काळजांतून मुखार पडटा. बाब जस्सी आनी बाब अश्वथ तुमी मुखार येवन हो मान स्विकार करीचे म्हणून तुमचे लागीं विनंती करता. बाब जस्सी नाम चिंताव बाब अश्वथ हांगासर सरसा. आयच्या दिसाचे कार्यक्रम यशस्वी रितीन जावच्याक साबारदानांनी तांचो आदार म्हाका दिला. तांचो सर्वांचो मुखार पडटा. एका सुत्रान हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव मुखार आपयता विन्सेंट प्रवीण मॅनेजर्स ओंटेकर ते हांगासर आसा जाल्यार हांगा मुखार येवचे आनी मान स्विकार करचे. देशचेर तावन रोनाल्ड रोड्रिगज ताणें हांगासर आसा जाल्यार मुखार येवचे. तशेंच प्रोसी तट्टू पार्ला तावन तुमी हांगासर आसा जाल्यार तुमी मुखार येवचे. ह्या म्हज्या येजाकी तरबेतीच्या पैना वेळार म्हाका मागण्याचो आनी हेरतीचो आदार दिल्ल्या सर्व सुखार बावडटा. विशेश रितीन म्हजे आत्मीक आवय बापूय जावन म्हाका आदार दिल्ले आसात. सेलीन फेर्नांडीस, ग्लॅडिना डिकोस्टा, आयरीन एन रेमंड डिसोजा, लिडिया पृथ्वानी, पेट्रिशिया एन पिंटो, रफायल आयडा मतियस, रेडिंग, चार्ल्स देसमिओने हांचो हांव उपकार बावडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. जी कोण आज हाजीर आसात आनी मुखार येवन म्हजे तावन काणयेक स्विकार करची म्हूण हांव विनंती करता. हांगासर लिडिया पृथ्वी म्हजी बेनिफिक्टर आसा तुमी मुखार येवचे हो मान स्विकार करचो. आयच्या दिसाचे कार्यक्रम यशस्वी रितीन जावच्या फाटल्या दिसांनी स रितीन तयारी केल्ल्या फातिमा वाड्याचो हांव उपकार बावडटां. तशेंच वाड्यागार लॉरेन्स पिंटो हांचोय हांव उपकार बावडटां. जायतो आदार तुमी म्हाका दिला. तुमकां एकाच उतरान हांव देव बरें करूं म्हणटा. उपकार बावडटां फिरगज गोवली परिशदेचो उपाध्यक्ष, फिरगज गोवली परिशदेचो कार्यदर्शी आनी संयोजक
तुमचो हांव उपकार बावडता आनी तुमकां एकच उतरान हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव उपकार बावडता ह्या कार्याच्या सुरवेर स्वागत नृत्य मुखांतर आम्हा सर्वांक स्वागत केल्या सर भुरग्यांचो आनी तांकां कुमोक आनी तरबेत दिल्ल्या भयण आनी तमाटेस म्हज्या काळजांत हांव दिनवास हांव तुमकां पाठयता. तुमकां सर्वांक एकाच उतरान हांव देव बरें करूं म्हणटा. उपकार बावडता हांव सर ICM संध्यांचो सभा रितीन म्हाका आदार दिला. ह्या फिरगजेच्या सर ICM संध्यांक एकाच उतरान हांव देव बरें करूं म्हणटा. जिणेच्या विविध अंतांनी लिसांव शिकोवन एक बरो मनीस जावन जिवंक शिकयली म्हजी सभार शिक्षक शिक्षकी हांगासर आसात. तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां देवाची तरल आशिर्वादा मागता. मिसाच्या बलिदाना वेळी माधुर थाल्यान अर्थभरीत रितीन तशेंच भक्तीपणी भाग घेवंक आदार दिल्ल्या सांस्कृतीक कोवेंत विकर्नाटे हांगासर वस्तीकन देवशास्त्र शिक्षक सर बापांचो हांव काळजांत उपकार बावडता आनी एकाच उतरान देव बरें करूं हांव म्हणटा. आयच्या संभ्रमाची फोटोग्राफी तशेंच यूट्यूब चॅनलार लाईव्ह प्रसार करूंक आदार दिल्ल्या कार्मेल स्टुडियो डिरेक्टर फादर आयवन तशेंच ह्या हांच्या फाटल्यान दायित्व वावर काडन आदार दिवचे भाव जॉन संतोष आनी रितेश हांचो सर्वांचो हांव उपकार बावडता. तुमी ते गायने हांगासर मुखार येवचे आनी म्हजे थावन मनाची काणी स्विकार करचे. फादर आयवन आनी भाव जॉन भाव संतोष आनी भाव रितेश. समाधुर थाल्यान उल्हास गीत गावन बरें मागल्या म्हज्या कर्मलीत भावांचो हांव काळजांत उपकार बावडता. ह्या उक्त्या मैदानार कार्यक्रम मांडून हाडूंक आदार दिल्ल्या विगार बापाचो उपकार बावडता. शामियाना कदेळा वदकसून दिल्ल्या भरत हांचो हांव उपकार बावडता. रुचीक जेवण तयार केला पिंटो कॅटरर्स हाचो माळाक विन्सेंट पिंटो विधी आनी अल्तार सोबयल्या ब्लॉसम डेकोरेटर्स हांचो माळाक डेनियल मुगार्नर धनीवर्धक वदकसून दिल्ल्या क्रायस्ट सावंड हांचो माळाक अश्विन आनी कुमो आनी स रितीन कुमो केल्या सर्वांचो मनपूर्वक ही हांव उपकार बावडता आनी देव बरें करूं म्हणटा. आकाशीक नृत्य मुखांतर आम्हा सर्वांक मनोरंजीत केल्ल्या फजीर युवजनांचो हांव उपकार बावडता. हांचे मुखेलपण घेतिल्ल्या वाड्याची गुडकर्ण विना पिंटो हांचोय हांव उपकार बावडता. हांकां देव बरें करूं म्हणटा. म्हजी देवकुणाची सेवा करूंक म्हाका आदार आनी अवकाश करून दिल्ल्या फजीर विगार बापाचो तशेंच सर फिरगतकारांचो हांव उपकार बावडता आनी सर्वांक एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा. हांव देवशास्त्र शिकतना म्हाका शिकोवंक कुमो केल्ल्या जेप्पू सेमिनारीचे रेक्टर मनादी बाब रोनाल्ड सेरावो आनी जेप्पू सेमिनारीच्या सर प्राध्यापकांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या दिसाचे कार्यक्रम सरस रितीन जावच्या फाटल्या दिसांनी स रितीन तयाराय केल्ल्या सर म्हज्या कुटुंबदारांचो फिरगतकारांचो वाड्यांच्या गुडकारामाचो आनी वाड्याकारांचो हांव उपकार बावडता. तुमी ह्या कार्याक दिल्ल्या सहकाराक हांव सदांच ऋणी जावन आसा. ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಪ್ರೀತಿ ಅಭಿಮಾನವನ್ನೇರಿಸಿ ಈ ಸಮಾರಂಭದಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸ್ತಾ ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ತುಂಬ ಹೃದಯದಿಂದ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತಿದ್ದೇನೆ. ಮೊಗಚನೋ ತುಮಿ ಸರ್ವಾಣಿ म्हाका बरें मागला शाबासकी पाठयल्या मोगाच्यानो आज तावन म्हाका तुमच्या मागण्याची गरज आसा. क्रिस्ताची देख घेवन हांवें विसरल्या जिवितांत अखेर पर्यंत विश्वासीपणान जियोवच्याक म्हाका बळ आनी बळाकी कृपा आनी आदार तोच जेजू पाव करून दी. तुमच्या कुटुंबाच्या मागण्या वेळार म्हजे पासत मागोवंक हांव तुमचे लागीं कलते विनंती करता. आज हांवें भेटयल्या मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन म्हाका आदार दिल्ल्या समेस्ता खातीर हांवें मागला. आतां कोणाचेंय पुणी नांव विसरून गेल्यार म्हाका बक्षया. तुमच्या खातीर म्हजी मागणी सदांच हांव बसयतां. परत एक पटी सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. काळजाची बोगना आनी सर्वांचो उपकार बावडल्या फादर स्टॅनी तुमकां देव बरें करूं. हे कळवणी जेवणाची वेवस्था अशी आसा. सर्व याजकांक धर्म भयणींक आनी भावांक ह्या जाग्याच्या वस्तेकारा जेवणाची वेवस्था थंय केल्या. तुमी थंय वचून स्विकार करचे. उरल्यांक म्हज्या देवा कुशीक वेज आनी नॉन वेज जेवण हांगासर आसा. तुमी सरान स्विकार करचे. आतां जेवणाच्या वयर देवाचो आशिर्वाद मागोवंक हांव मुखार आपयतां. जुजे कोविंद उडेल फादर मेल्विन पिंट डिकुना तुमी मुखार येवचे जेवणाचेर आशिर्वाद मागचे. हास करुया. बाप स्टँडीक पळयतना पोट भरता वय की न्ही तसं जेवण ना. जर स्पॉट भरला जाल्यार कितें जावं स्टँडीक आमी आज ताच्या कुटुंबाच्यांक निराश करचे नाका. मोगान जेवण आमकां तयार केलां त्या जेवणाचेर देवाचो आशिर्वाद मागया आमी. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी
भोव मोगाळ बापा, आजच आमकां ह्या सकाळींच्या दिसा आत्मीक खाण ह्यो क्रिस्त मुखांत उतर मुखांत दिवन आमकां तुवें दोशी केल्याय. सदांच आत्मीकतेन वाडोवंक आमकां कृपा दी. आनी आज ह्या वर्त्या दिसा फादर स्टॅनी आनी ताच्या कुटुंबदारांनी मोगान आयतें केल्ल्या ह्या जेवणाचेर जो आशिर्वाद मागता. हें जेवण तुज्या आशिर्वादा मुखांतर आमकां जण एकल्याक बऱ्या भलायकेचें जावं. सांगात अशा जेवणा मुखांतर आमचो एकवट बांद वाडो. हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी, बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. देव बरें करूं. फादर स्टॅनीन एका वर्साची सेवा फजीर फिरकेचें दिल्या. देखून फजीरचे विगार ताका मान करूंक आशयतात. देखून फजीरचे फिरगजगरां मुखार येवचे आनी फादर स्टॅनीक मान करचें. तशेंच रिशिवनांतावन OCDS मेंबर्स आयल्यांत ती मान करूंक आशयतात आनी मुखार येवचें. त्या उपरांत वामद फिरगजगरां मुखार येवन फादरापाक उल्हासूंक तुमकां हांव फुडें आपयतां. फजीरचे उपाध्यक्ष, गोल्ड उपाध्यक्ष वलेरियन, कार्यदर्शी, प्रीतमान तशेंच संयोजक प्लायबन मुखार येवचें. सिस्टर समजांते मुखार येवचें, उरले हांगासर रावचें. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या बेनकारकारांक हांव विसरलो. बक्षी म्हाका तुमकां म्हज्या काळजांतल्यान देव बरें करूं सांगता तुमकां. फादर अश्वथ, तुमचे MC आणखी मुक्त होणं दयाकरला की या फोटो काढून गेले हेल्प करा. फजीरची वेगळी आहे या विगाराने राखोण असा फजीरची नेक्स्ट वामद पदावची रेडी जाया. फजीर फिरकायचे का तुम्ही काय yang kan
तुका मोगा आंजा मुजी सांज जाल्या पोशेता केसाराशी तुझ्या मनात मोगा रेवोड घाल्या तुझ्या त्या मोरा जशे दोळ्यान आणि त्या पोल्या वयल्या लजेन म्हाका पिशार घाला देखताना तुका मोगा आंजा मुजी सांज जाल्या पोशेता केसाराशी तुझ्या मनात मोगा रेवोड घाल्या पोकरी दोळ्यांनी तामशा गालांनी सातोलो मोगा वोट मोवारुचीन काळक्या रातींनी पावसा थेंब्यांनी निलशा कुपांचे रंगोन विसर्या संसाराच्या सर्वनशांनी मुझ्या तू वेंगेत येताना गो हांव दिता तुका मुजो मोग देखताना तुका मोगा आंजा मुजी सांज जाल्या पोशेता केसाराशी तुझ्या मनात मोगा रेवोड घाल्या तुझ्या त्या मोरा जशे दोळ्यान आणि त्या पोल्या वयल्या लजेन म्हाका पिशार घाला देखताना तुका मोगा आंजा मुजी सांज जाल्या पोशेता केसाराशी तुझ्या मनात मोगा रेवोड घाल्या आमच्या घरी ये तुका फुलां सोबयता तुका साडी नेटयता नारी तू सिनारी आमच्या घराक सरी ये नारी ये आमच्या घरी ये तुका फुलां सोबयता तुका साडी नेटयता नारी तू सिनारी आमच्या घराक सरी अशे इथून सू तशे इथून सू आमचे सकल जाग तुझून सू कुणाल विंचला चिंतून घेतला वजन आमचे तुझे शिकला अशे इथून सू तशे इथून सू आमचे सकल जाग तुझून सू कुणाल विंचला चिंतून घेतला वजन आमचे तुझे शिकला येणारी नारी ये आमच्या घरी ये तुका फुलां सोबयता तुका साडी नेटयता नारी तू सिनारी आमच्या घराक सरी ये नारी ये आमच्या घरी ये तुका फुलां सोबयता तुका साडी नेटयता नारी तू सिनारी आमच्या घराक सरी मोगरे म्हणून मोग केलं हांवें मोगार पडून काजार जालो ये दोन पोऱ्यान सोडलो सुटून गेलो जीवन सुरू जावंक लागला मोगरे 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 म्हणून मोग केलो हांवें मोगार पडून काजार जालो ये दोन पोऱ्यान सोडलो सुटून गेलो जीवन सुरू जावंक लागला Do it like that. Two step that I bring it right back. No scar, got ice on the neck. 7 big racks on the checks on deck. अरे काजरा पहिले बायले कोयले पावटी बेळताना तिच्या
माझ्या सोबा एक भिसवून गेलो रे मोक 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 म्हणून फाटलं ताना एकाच मारार मोगार ते पडले उपरांत शेजारांनी मोठ मेळून माटो घालो रे पातळीन आमचे काजार गेले तशे काजार जाऊन बायल संगी जी येताना 24 वरां बोटले जालो ने मोगरे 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 म्हणून मोग केलो हांवें मोगार पडून काजार जालो ने येदोळ कोऱ्यान सगळो सूर पकून गेलो ने जीवन सुरू जावंक लागलं मे मोगरे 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 म्हणून मोग केलो हांवें मोगार पडून काजार जालो ने येदोळ कोऱ्यान सगळो सूर पकून गेलो ने जीवन सुरू जावंक लागलं मे आगो बाय कितें सोबाय सदां मिसाक बेताय टायमाक पडी घेताय अरे हाय कितें जाय तुका कित्या कातूर फाटल्यान म्हज्या येता हे आगो बाय कितें सोबाय सदां मिसाक बेताय टायमाक पडी घेताय अरे हाय कितें जाय तुका कित्या कातूर फाटल्यान म्हज्या येता सदा हावी तुका संगात दिता सांगात तुका जाय जाल्यार हांव भावा तुज्या आपूण हाडटा भाऊ तुजो येत जाल्यार हांव थोडी चॉकलेटां हाड बोल्सां दवरता आगो बाय कितें सोबाय सदां मिसाक बेताय टायमाक पडी घेताय हाय रे हाय कितें जाय तुका कित्या कातूर फाटल्यान म्हज्या येता My name is Anna Maria. I work in Saudi Arabia. I love to sing, I love to dance, but no, no, no more romance. Maria, Maria,
आयला मोनाक मनान तुका लागून ताऱ्यार नागिन्यान तू बाये मेळ्ळें म्हाका नशिबान म्हज्या मालगड्याच्या मागण्यान एकवट आयला मोनाक मनान तुका लागून ताऱ्यार नागिन्यान तू बाये मेळ्ळें म्हाका नशिबान म्हज्या मालगड्याच्या मागण्यान रंग का
चाहता है बस भीगे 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 यार नशे में तेरे यार बड़ा जो एक बार जमाने के नशे सभी पुराने हो गए साथ तू ना हो मेरे साथ तो गुजरे ना रात दीवाने के रोजाना के बहाने हो गए तेरे जिस्म के हर इंच पे मेरी हर नजर फिदा है थी तलब मुझे एक जाम की मिला पूरा मैं गदा है तेरे प्यार में दिल चाहता है बस भीगे तेरे प्यार में हुआ मांगता है बस भीगे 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 Wave your hands in the motherfucking पहले भी मैं तुमसे मिला पहली दफा मिलके तूने छुआ सपनों को मरे दिल पे पागल है थोड़े पागल है दोनों खुलते पर से भी गया जरा पहले भी मैं तुमसे मिला पहली दफा मिलके लगा तूने छुआ सपनों में गलत क्या सही क्या मुझे ना पता है तुम्हें अगर पता हो बता देना मैं रिश्ते से खुद से जरा लापता हूँ तुम्हें अगर मिलूँ तो बता देना हो न जाना मुझे देखते देखते तू ही जरिया तू ही मंजिल है या के दिल है इतना बता तूने छुआ सपने मरहम मरहम दिल पे लगा पागल पागल है मेरे बादल बादल है भीगे बरसे भीगे आ जरा पहले भी मैं तुमसे मिला पहली दफा
ਤੈਨੂੰ ਨਾ ਲਵ ਕਰਦਾ ਬੇਮਤਲਬ ਕਰਦਾ ਬਾਹੋਂ ਮੈਂ ਆ ਸੋਣੀਏ बस आज रात के लिए सबकी तंत्र सी है अदा सरकते हो जानी फिदा ओह मैं आ सोनिए बस आज रात के लिए Get your hands up. Let's go. So beautiful, so elegant, just looking like a wow. Who's the hottest girl in the world? Wow. Tumka lagai ke she rock your world. Tumka gira de, tumka le nothing, say nothing, ita de. Chika tika de, zapti dhadkan, dhadkan, ila de. हवा के ले गई मेरी सांसों को मुझसे दूर तेरे पास और मुझे हुआ एहसास तू मेरी मैं तेरा होने लगा मैं तेरा तू मेरी होने लगी Ladies and gentlemen, this is the classic tune. पापी तेरी है मेरा शगन करेगी, पापी तेरी है मेरा शगन करेगी, आशा गला दे बेटी सुहारन में दीदा,
उसके बाद लाऊंगा, पहले इश्क लड़ाऊं उसके बाद लाऊंगा, तेरे वास्ते फलक से मैं चांद लाऊंगा, 16-17 सितारे संग बांध लाऊंगा, तेरे वास्ते फलक से मैं चांद लाऊंगा, 16-17 सितारे संग बांध लाऊंगा। मुझे काळी सट पडता विचारी दे तुझे रुपने पसरता तुझे लागे बोलो मुझे पडता I love you प्रकाशता पडता मुझे काळी सट पडता विचारी दे तुझे रुपने पसरता तुझे लागे बोलो मुझे पडता I love you प्रकाशता you both are your एक सूर्य घाल सा निवास तुके तो पक्को जामता
ये नाही ये आमच्या घरी ये का फुलांचा बैठा का साडीचा कैटा आमच्या घरात Oh Maria Pitache, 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 oh Maria Pitache. Arragata mountain music, Krishna di Ponte. Arragata mountain music, Krishna di Ponte. Alegna entrada de music, Krishna Sagi. Alegna entrada de music, Krishna Sagi. Por amor da paz que luzia, eu fico saudade. Por amor da paz que luzia, eu fico saudade. Fazer a sentinela de luzia é para chicotar. Fazer a sentinela de luzia é para chicotar. Oh Maria Pitache, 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 oh Maria Pitache. Rapariga vem de luz e não se pode nascer. Rapariga vem de luz e não se pode nascer. Como a pera verde de luz e não se pode comer. Como a pera verde de luz e não se pode comer. Ai, luz e luz e não cuspe no chão. Ai, luz e luz e não cuspe no chão. Cuspe no meu peito, me luz e rega e coração. Cuspe no meu peito, me luz e rega e coração. Ai, Maria Pitache, oh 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 Maria Pitache. Un ramo di mamma, aniao santa tutta. Un ramo di mamma, aniao santa tutta. Animadori capilalla che ferma di nata. Animadori capilalla che ferma di nata. Un dito mamma ailo, ani pati ponali culo. Un dito mamma ailo, ani pati ponali culo.